Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Ergan Jesu. Oglab Jesu. Aradan Jesu. Hallelujah. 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 मगळ भाव-भयणींनो आनी भुरग्यांनो तुमकां समेस्तांक ह्या बाळू जेजूच्या पुंतळा मोगाचो स्वागत मागता. एका मनाची काळजाची जावन आराधनाक आमी आयती जावया. ह्या आराधना वेळार विशेष करून पिडेस्तां खातीर मागया. कुडीची तशेंच मोतीची पिडा बस बघतल्या समेस्त भाव भयणी खातीर भुरग्यां खातीर विशेष करून मागता आसतना माध्यम मुखांतर हें आराधन करतात त्या सर्व भक्तिकां खातीरय आमी मागया. आमचो भरवसो स्वामी जेजू क्रिस्त आमकां आमचो भरवसो आमकां केदिंकच निराशी करिना. ह्या सोम्या सरशी आमी आयल्या तन मन धन घेवन आयल्या. आमचें सगळें जिवीत सोम्या समर्पया. आमचे सगळे कश्ट कंत बेजाराय सोम्या दिवया. सोम्याची कृपा आमी जोडया. आमची कश्ट सुख दुख सगळी कंत बेजाराय सोम्याक सांगूंक आमी आयल्या. नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपार लिपोवन आसच्या तुका आमी आराधन करता, तुजी स्तुती करता. आमचे जिविताचें सुख दुख तुका सांगूंक आयल्या सोम्या. अत्रेगान आमी आयल्या आनी आमचो भरवसो घेवन आमी आयल्या. भरवशा सरशी आमी आयल्या आनी आमचो भरवसो आमकां निराशी करिना. दिंबेर पडया सोम्याक आराधन करून हें गीत आमी गावया. नमो नमो जेजू क्रिस्ता. Krista गुंड्या रुपाली पोनाशा नमो नमो सोडवंदारा सक्रामेंतांत आमकां रक्षा. नमो नमो जेजू क्रिस्ता गुंड्या रुपाली पोनाशा नमो नमो सोडवंदारा सक्रामेंतांत आमकां रक्षा. सर्गी सो देव तूं आमकां मेळोंक रावला. देपोन लिपोन तुवें उंड्याचें रूप घेतलां. उंड्या रुपार येवन तूं आमचे संगी रावता. आमच्या मोगान भरून तुका समर्पिता. नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपाली पोनाशा नमो नमो सोडवंदारा सक्रामेंतांत आमकां रक्षा. जिणेचें सुख दुख तुका सांगूंक आयल्या सोम्या. आमचे जिणेचे कश्ट कंद बेजाराय तुका अर्पूंक आयल्या. तुजें तावन बसवाट, तुजें तावन संतोष, तुजें तावन समाधान सुद्दां हांवें आयल्या सोम्या. हे जेजू ये आमच्या कश्टांत आमकां धैर्य दिवंक, आमच्या पिडेन आमकां भलायकी दिवंक, आमच्या दुखांत आमकां बुजवंक तूं ये. हे सोम्या तुज्या दर्शनाक त्रिगुण आसा, तुज्या उतरांक लालेवन आसा, तुज्या कृपेच्या बेसावाक आमी राखून आसा सोम्या. ये आमी तुका आराधन करता. जिणेचें सुख दुख तुका सांगूंक आयल्या. तुजें तोंड बुजवून आशेवन हांगा रावल्या. ये जेजू ये आमकां मेळो तूं ये. तुजे कृपेचें देण्या भंडार घेवन ये. जिणेचें सुख दुख जिणेचें सुख दुख तुका सांगूंक आयल्या. तुझे तन बुजवण तुझे तन बुजवण आशेवन घरावल्या ये जेजू ये आमकां मेळोंक तूं ये ये जेजू ये आमकां मेळोंक तूं ये तुझे कृपेचे देणे भंडार घेवन ये तुझे कृपेचे देण्या भंडार घेवन. नमो नमो जेजू क्रिस्ता नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपा लिपोवन आसच्या उंड्या रुपा लिपोवन आसच्या नमो नमो सोडबंदरा नमो नमो सोडबंदरा सक्रामेंतांत आमकां राखच्या सक्रामेंतांत आमकां राखच्या. लागीं सरता सोम्या सोम्या सकता तुजी गोडसाण तुजे संगी रावोन सोम्या आमच्या जिणेची सगळी कुडसाण आमी विसरता जिणेची कंत बेजारां विसरता जिणेची दूख सगळें विसरता सोम्या. संतुश्ट जाता घेवन तुजें दर्शन तें दर्शन आमकां दी. ह्या दर्शनान आमकां पवित्र कर ह्या दर्शनान आमकां भाग्यवंत कर ह्या दर्शनान आमी संतुश्ट जावंक कृपा लाभय सोम्या. तुजें दर्शना मुखांतर आमी तुका साक्षी जावंक जायची कृपे देणी फोव कर. आराधन तुका सोम्या मगळाप तुका लागीं सरता सोम्या सताव तुजी गोडसाण. सगळी सांगता लागीं सरता सताव तुजी गोडसाण तुजे संगी रावोन तुजे संगी रावोन विसरता जिणे गोडसाण. सगळी सांगता तुझे संगी रावून विसरता जिणे गोडसाण. संतोष जाता आमी घेवन तुजें दर्शन संतोष जाता आमी घेवन तुजें दर्शन. साक्षी तुका आमी साक्षी तुका आमी तुज्या पवी स्पर्श साक्षी तुका आमी तुज्या पवी स्पर्श. नमो नमो जेजू क्रिस्ता नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपा लिपोवन आसच्या उंड्या रुपा लिपोवन आसच्या नमो नमो सोडवणदारा नमो नमो सोडवणदारा सक्रामेंतांत आमकां राखच्या सक्रामेंतांत आमकां राखच्या नमो नमो जेजू क्रिस्ता नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपा लिपोवन आसच्या उंड्या रुपा लिपोवन आसच्या नमो नमो सोडवणदारा नमो नमो सोडवणदारा सक्रामेंतांत आमकां राखच्या सक्रामेंतांत आमकां राखच्या. हालेलुया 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 हला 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 हालेलुया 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 शदल बल बलंदल ललैया हला हला हालेलुया हालेलुया येशुवे हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सगळे सांगता परत पडी हालेलुया हालेलुया हला हला येशुवे हालेलुया शदल बल बलंदल ललैया हला येशुवे हालेलुया हालेलुया hallelujah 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 hallelujah. उला मारा उला मारा उला मारा सगळ्या काळजा उला मारा सगळ्या सत्य उला मारा. आमचं समय आमच्यामध्ये असा सगळ्या काळजा सगळ्या सत्य सगळ्या मनाने आमच्या समयाची स्तुती करूया. आम्ही त्याचे दर्शन घेऊन राहिल्या त्याची बुजवण घेऊन गायल्या त्याचे सगळे आमचे जिणेचे सुख दुःख ताका सांगूंक गायल्या आमच्या जिणेची गोडसाण विसरूंक गायल्या. आमच्या सम्यक आमी समर्पण दिवया हे सम्यक आमी आराधन करूया हे सम्याची स्तुती सम्याचे आराधन करून त्याची बुजवण आमी जोडया त्याची बेसांव आमी जोडया भलायकी आमी जोडया आशीर्वाद आमी जोडया. Hallelujah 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 हला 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 शदलललललललल हला हला येशू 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 जेजू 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 शदललललललल हला हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया। अर्गान तुका सुमिया जेजू, अगलब तुका सुमिया जेजू, आराधन तुका सुमिया जेजू, वंदन तुका सुमिया जेजू। Hallelujah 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 hallelujah. बसया। कीर्तन 34 म्हणटा, कितें म्हणटा? कीर्तन 34, 34, साम 34 कितें म्हणटा? सर्व काळ सर्वेस्पराक अर्गां दितलो। कितें? सर्व काळ सर्वेस्पराक अर्गां दितलो। ताची स्तुती निरंतर म्हज्या तोंडार आसतली। ताची स्तुती निरंतर म्हज्या तोंडार आसतली। सर्वेस्परा थंय म्हजो आत्मो व्हडवीक उसारता। सर्वेस्परा थंय म्हजो आत्मो व्हडवीक उसारता। खालती हें आयकून, खालती हें आयकून आनी संतोष भोगों, आनी संतोष भोगों, आनी संतोष भोगों, आनी संतोष भोगों। म्हजे सवें सर्वेस्पराची महिमा गाया। म्हजे सवें सर्वेस्पराची महिमा गाया। सांगाता मेळोवन ताच्या नांवाची स्तुती करुया। सांगाता मेळोवन ताच्या नांवाची स्तुती करुया। म्हजे सवें सर्वेस्पराची महिमा गाया। म्हजे सवें सर्वेस्पराची महिमा गाया। सांगाता मेळोवन ताच्या नांवाची स्तुती करुया। सांगाता मेळोवन ताच्या नांवाची स्तुती करुया। सर्वेस्पराक हांव सोदतां, सर्वेस्पराक हांव सोदतां, तो म्हाका जाप दिता, तो म्हाका जाप दिता। सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो, सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका तो निवारता, म्हाका तो निवारता। सांगाता मेळोवन, सांगाता मेळोवन ताच्या नांवाची स्तुती करुया। ताच्या नांवाची स्तुती करुया। सर्वेस्पराची, सर्वेस्पराची महिमा गावया, महिमा गावया। Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah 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 hallelujah. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, सर्व काळ सर्वेस्पराची स्तुती आमी करूंक जाय आनी सर्वेस्पराची स्तुती केल्ल्यान तो आमकां आयकता आनी आमच्या आकांतांतलो आमकां निवारता। Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. देखून आज म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी विशेष करून आज कितें करता? आज कसो इरादो दवरून मागता आमी आज हां पिडेस्तां खातीर, विशेष करून आज पिडेस्तां खातीर मागता। ही ती पिडेस्तां आसात, आसात की ना? आदल्या मंगळारा दिसा, न्ही आदल्या सोमारा दिसा हांव केएमसी मणिपाल आस्पत्रेक गेल्लो। कॅन्सर आस्पत्रे आसा तें गोत्ताय? मणिपाल कॅन्सर आस्पत्रे आसा, व्हडली आस्पत्रे। त्या आस्पत्रेक हांव मागण्याक गेल्लो। थंय कितलीं कॅन्सर पेशंट आसात म्हळ्यार थंय मनीस जाल्ल्यान एक फावटी वचून आयल्यार कळटा। थंयसर जनरल वॉर्डांत, सेमी जनरलांत, प्रायवेटांत, सेमी प्रायवेटांत तेवा म्हज्या कितलो लोक कश्टोन आसा, वळवळून आसा। तुजें सगळें जिविताची सगळीं सोपणां पुरा थंय पळयल्यार आनी सगळें पिसांतूर जाता जिवीत, म्हणजे कश्ट। पूण त्या कश्टां मदीं कोणाक उलो मारतात? आं, सर्वेस पालो मारतात। थंय दाक्तेर थंय कोणाक सोडनात भितर आयसीयू तांणी पुरा, पूण म्हाका तांणी सोडटात कित्याक म्हळ्यार हांव वचून तवळ तवळ मागणें करता, माथ्यार हात दवरता। आनी तो दाक्तेर म्हणालो, तुमी येवन हांगासर मागणें करतात तशें म्हळ्यार संपूर्ण गूण जातात म्हूण न्ही, पूण तुमी येवन गेल्या उपरांत त्या मनशाच्या तोंडार कितें आतां परजळ आसा, संतोश आसा। कळ्ळें गी? 4 दिसां पयलें मोरसो तो 4 दिसां उपरांत मोरसो अनुभव ताका येता। देखून आमी सोडता तुमकां मागूंक। दाक्तेर कितले वचून दीत, नर्सांक कितलीं वचून दीत, तांच्या तोंडार परजळ आसना, परजळ आसना। पूण तुमी गेल्यार थंय परजळ, थंय तातूंच काय देखून आमी तुमकां सोडचें मालो. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 पूण म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, अप्रूप तरी आमी असल्या एका आस्पत्रेची भेट करीचे पिडेस्तां कडेन आमी तांचे उलयचें म्हूण ना, पयसतान पळयल्यार पुरो, पयसतान पळयल्यार पुरो. पोर एकलो इनवासो आमचो भाव आत्तावर मणी आत्माणी मणी आत्तावर के एम सी आस्पत्रेंत सिरियस रितीन कश्ट नासलो, तरणाटो तरणाटो एक सुमार एक 8.5 वर्सां 5.5 वर्सां ती कळ्ळें की ताच्या बापायन म्हाका फोन केलें, म्हजो पूत सिरियस आसा, इनवांस सिरियस आसा, ताका जस्ट तुमी पळय जाय, ताका जस्ट तुमी आपडी जाय. डॉक्टरान म्हळां सांगूंक जायना असलो गडीच तो आसा. म्हणून म्हाका आदल्या आयतारा दनपारां फोन आयिल्लें. हांव सांजेर गेलो आस्पत्रेक आत्तावार आनी तांणी चिंतून हांव आस्पत्रेक येता म्हणून. हांवें आस्पत्रेंत फोन केलें, हांव हांगासर आसा, खंय वचूं जाय? जनरल वॉर्डाक, 4th फ्लोरार. हांव गेलो जनरल वॉर्डान. थंय जनरल वॉर्डान पळयतना फुल्ल आसात के एम सी हांगा आत्तावरांत फुल्ल जनरल वॉर्डांत. आनी ताची बायल म्हाका मुखार आयिल्ली आपोवन व्हरूंक आनी ते लिफ्टा लागीं आनी थंय तो आपोवन व्हरून गेली आनी हांवें ताका पळयलें, हेंचे उरलार सावके उरलें म्हणालो. मागीर रडलो तो मस्त. हांवें म्हणलें कांय जायना म्हणलें, ताच्या तकलेर हात दवरलो, मागलो, सगळीं लोक म्हाका पळोवन आहले. हांवें मागणें केलें आनी हांव सुमार अर्दो घंटो रावलो तांचे सांगाता जनरल वॉर्डान, बसूंक येता ना, उबो रावंक मात. उपरांत फाटीं आयलो. सोमारा हांव के एम सी आस्पत्रेक गेल्लो मणिपाल. मंगळारा हांवें ह्या मनशाक फोन केलें, बापायक, कसो आसा? आतां तुमी येवन मागून गेल्या उपरांत इतलो बरो जाला, डॉक्टरान बुधवारा ताका डिस्चार्ज म्हळां. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. आनी बुधवारा दिसा डिस्चार्ज जावन तो घरा आसा, पूण ट्रिटमेंटार आसा. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, पळया थोडे फावटी आमी वचून आमचें आजारपण, आमचें मागणें, स्वामीची वळख आमी दिता तेन्ना मनीस बरे जातात, बरे जातात, दादोसकाय जोडता. पळया क्रिस्ती डॉक्टर म्हणटा, तुमी येवन भेट करून मागून गेल्या उपरांत तांच्या तोंडाचेर भरसळ आसा, भरसळ. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी ह्या पिडेस्तां खातीर मागची गरज आसा. अप्रूप तरी असल्या कॅन्सर पिडेन कश्ट येतल्या, मारेकार वळवळेन कश्ट येतल्या पिडेस्तांची भेट करीत म्हण ना पयसतान पळयल्या पुरो, तांची दुर्गत पळोवन आमकां कितली बेजाराय भोगता, कितली दूख भोगता, कितली खंत आमकां भोगता. तुज्या लागीं दिवंक कांय ना, पेद्रून सांगलें बरें, तुज्या लागीं दिवंक कांय ना, पूण सोम्याच्या नांवान 2 शब्द बरीं उतरां उलय, धैर्य दी, फाटिंबो दी आनी तो मनीस उठोवंक शकतलो. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 अशें जाल्यार काम आमी करूंक जाय. देखून कश्टां अनवरा मोदें, कश्टान जावं सुखान जावं, सर्वेस्पराची स्तुती आमी केल्ल्यान ते आमचे थंय आसल्यो सगळ्यो रोगाच्यो, सगळ्यो पिडेच्यो, सगळ्यो बांदपासाच्यो सांकळी तुटून पडटात. उबी रावया, ताच्या मनाक हें गीत गावया. हें गीत गायता आसतना आमचे थंय आशिल्ली पिडा, आमच्या कुटुंबांत आशिल्ली पिडा, आमच्या मोगाच्या मनशांतय, आमच्या सत्संबारांतय आसलेली पिडा सोम्या मुखार दवरया आनी गीत आमी गावया. ताळयो पेटू. कष्टान जावं नश्टान जावं, सुखान तशें दुखान जावं, अमरांता देवाक स्तुती गीत आमी गायता. कष्टान जावं नश्टान जावं, दुखान तशें दुखान जावं, तांबनासतना देवाक स्तुती गीत आमी गायता. कालचो दीस आयचो दीस मुखार येवंक आशे दीस, सदां काळी अर्घ बलिदान भेटयता. कालचो दीस आयचो दीस मुखार येवंक आसचे दीस, सदां काळी अर्घ बलिदान भेटयता. आमी खच्या स्तुतेच्या गीतेर तो व्हरतो, आमचे स्तुते होगला पाणी रास्तो करतो. आमी आमी करच्या स्तुतेच्या की देव तो व्हरतो आमच्या स्तुते होगळा पाणी रास्तो करचो. कालच्या लोकान केल्ली मागणी मोगान आयकोचो परक्यांक विधवी अनंता गरिबां दयेन सदां सांबाळचो. परक्या विधवी अनंता गरिबां दयेन सदां सांबाळचो. तळयो पेटोवन आमच्या सुमेची स्तुती करया, आमच्या कश्टांवर स्तुती करया, आमच्या दुखांची स्तुती करया, आमच्या रत्न्या रुदानांची स्तुती करया. स्तुती केल्ल्यान सर्वेस्पर आमची मागणी आयकता आनी ह्या मुखांतर आमची सगळी सुडका सोडून तो आमकां लभयता. आमचे बांदपास सगळे तुटून घालता, पिडा आमचे रोग सगळे गुण करता. आनी आपणाचे आमचे रोग आपणाचेर घेतले आनी आमकां सगळं सुडकान दिली. हो आमचो स्वामी आमचे मदें आसा, ते स्वामीची स्तुती करया. आपल्या सारक्या सुरपाये आमकां ताणें रचला. सगळी सांगात, आपल्या सारक्या स्वरुपाये आमकां ताणें रचला. खाणा जेवणा सदांनी आमकां ताणें पोसला. खाणा जेवणा सदांनी आमकां ताणें पोसला. नितळ उदक नितळ वारें फुक्या क्रिस्ताने दिला. नितळ उदक नितळ वारें फुक्या क्रिस्ताने दिला. अजून पर्यंत बऱ्या भलायके आमकां ताणें सांबाळ्ळा. अजून पर्यंत बऱ्या भलायके आमकां ताणें सांबाळ्ळा. हो तळयो पेटोवन सुमेची स्तुती करया. स्तुती केल्ल्या सुमेची आमची पिडा गुण जाता. सुमेची स्तुती केल्ल्यान आमचे रोग सगळे खबार जातात. सुमेची स्तुती केल्ल्यान आमच्या जिवितांत रोज काय संतोष भोव जाता. काळजांत सुमेची स्तुती करया. सुमेची भलायकी आमी जोडून घेवया. आपले विधी जनवाये पृथ्वी ताणें थीर केल्या. आपले विधी जाणवाये पृथ्वी ताणें केल्या. आपले परजे दिल्ली बसावणी ताणेंच सांबाळ्ळ्या. आपले परजे दिल्ली बसावणी ताणें सांबाळ्ळ्या. विसलेले परजे सुक्या धरणी वयले ताणें शाबीत उतरायला. विसलेले परजे सुक्या धरणी वयले ताणें शाबीत उतरायला. दुस्मानाच्या घोड्या सवारा उदका ताणें झाडून बुडयला. दुस्मानाच्या घोड्या सवारा उदका ताणें बुडयला. कश्टान जावं नश्टान जावं सुखान तशें दुखान जावं थांबा नासतना देवा स्तुती गीत आमी गायता. कश्टान जावं नश्टान जावं सुखान तशें दुखान जावं थांबा नासतना देवा स्तुती गीत आमी गायता. कालचो दीस आयचो दीस मुखार येवंक आशे दीस सदां काळी अर्घां बलिदान भेटयता. कालचो दीस आयचो दीस मुखार येवंक आसचे दीस सदां काळी अर्घां बलिदान भेटयता. आमी करच्या स्तुतेच्या की देव तो व्हरतो आमचे स्तुते होगळा पाणी रास्तो करचो. आमी करच्या स्तुतेच्या की देव तो व्हरतो आमचे स्तुते होगळा पाणी रास्तो करचो. कालच्या लोकान केल्ली मागणी मोगान आयकोचो. गलत्या लोकांक केल्ली मागणी मोगान आयकोवचो परक्या विधवी अनाथांक गरिबांक दयेन सदां सांबाळचो परक्या विधवी अनाथांक गरिबांक दयेन सदांच सांबाळचो Hallelujah, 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 hallelujah. Yesue, Ergan tuka sumiyan Jesu, Oglap tuka sumiyan Jesu, Aradan tuka sumiyan Jesu, Ergan tuka sumiyan Jesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bosyan. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगाचे भाव-भयणींनो, कीर्तन 30 आणि 4, 30 आणि 7, 37. कितें? कीर्तन 30 आणि 7. 30 आणि 7, 37, 37. कितले? कीर्तन 37. हां, 37. खोट्या मनशा विशीं उसांबळ जायनाका. कितें? खोट्या मनशा विशीं उसांबळ जायनाका. खोट्या मनशा विशीं उसांबळ जायनाका. हां, पळय कितल्या अपुरबायेचें उतर पळय. थोडे पटी आमकां खोटे मनीस आसा म्हणून आमी उसांबळ जाता. उसांबळ जायना सो न्ही. कितें करीत जाय तांचो? शांत. हां, मोग करीत जाय आमचो. कळ्ळें? खोट्या मनशा विशांत आमी उसांबळ जायना. कितें करीत जाय? मोग करीत जाय. मोग केल्ल्यान तूं कितें जाता तुका? हां, खुशी जाता. तुका संतोष जाता. तूं मोग करताय न्ही, तुका संतोष जाता. आनी तुका उसांबळ करतल्या मनशाक कितें जाता? ताका संतोष जायना, ताका बेजार जाता. ओ मनीस कितें अंडेकी म्हणून म्हज्या तांगार पडटा सायब, हांव इतलें ताका वायट करता जाल्यारय म्हजो मोग करता न्ही म्हूण ताका बेजार, टेंशन जाता न्ही गी न्ही. देखून हो मनीस येता ना, तो मनीस तेणें आयला तो धांवता तेणें, असो सावासत नाका म्हणून. कळ्ळें गी? तशें देखून खोट्या मनशा विशीं उसांबळ जायनाका. कळ्ळें? ते खोटे मनीस न्ही. खोट्या मनशा उसांबळ जावंक नजो. तूं बरो मनीस, तूं बरो मनीस जाता आसतना खोट्या मनशा वयता कित्याक उसांबळ जाताय न्ही? उसांबळ जावं नजो. वायट करतल्यांचो द्वेश करनाका, ताजे विशयान मोसर पावनाका. कोण सांगता? कोण सांगता? कीर्तन सांगता, देवाचें उतर सांगता. जेजूनी सांगू ना गे तुजो द्वेश करतल्यांचो मोग करा. तातूंत स्पेशल आसचें. तुजो द्वेश केल्याचो द्वेश केल्यार कितें फायदो न्ही गे? वय गे न्ही? आं, तुजो द्वेश केल्याचो मोग कर. हां, कित्याक उडासतवर उडासतवर वायट करतल्यांचो तूं द्वेश करनाका, तसो मोग कर. कित्याक पळया तुका जरी परत परत ते वाट करता जाल्यार तूं मोग करताय, तूं ताज्या विशयान बरें मागताय. परत परत ते तुका वायट करता जाल्यार सुक्या करडा बरी ते सुकतले. कितें जातलें? सुक्या करडा बरी ते सुकतले. आं, सुक्या करडा बरी ते सुकतले आनी पांचव्या थणा बरी भावतले. कितें? पांचव्या तणा बरी भावतले. एप्रील मेयांत आतां इल्लो पावस आयला आमकां न्ही, देखून सुकोन गेल्लें तण परत किरला, सुकोन गेले तैकुळे परत किरलोन आयल्यात. पूण ना जाल्यार कितें जाता ह्या टायमार पुरा सुकून गेल्ले करपल्ले न्ही देखून उजो दितात पुरा काडी ओण पुरा बेटाक पुरो उजो दितात कुमेरीक न्ही. सरस्पराचेर तुजो विश्वास दवर आनी बरें तें कर, तवळ तुकाय बरें लाभतलें. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 एक फावटी एका पुतान आपली आवय हुशार नासली, कळ्ळें? आवय हुशार नासली देखून ताणें म्हळें म्हज्या आवयक एक फावटी तुमी येवन मागणें केल्यार ती बरी जायत आनी एक तेन्ना कुमगारान येयल्यारय बरें, समजलें? म्हणून पुतान म्हाका फोन केलें, हांवें जायत म्हूण गेलो. पूण त्या पुताक आनी आवय आशिल्ल्या घरा घरच्या त्या बाबाक समान आसलें, म्हाका तें गोतून नासलें, समजलें? ही थंय वचना ती तांगेर वचना. आं, पूण पुताक आवयक पळोवंक मन आशिल्लें, पुताक आवयक पळोवंक मन आशिल्लें, पूण हो तसो भाऊ ताका तांगेर येवंक सोडिनातलो. देखून ताणें मन केलें, पाद्र्याबाक आपोवन गेल्यार कुमगारी दिले बरी जाता, पळयले बरी जाता अशें म्हाका तो म्हणालो. जायत म्हणून हांव गेलो, कळ्ळें की? घरा गेल्या उपरांत हांवें त्या उतर प्रायाच्या हुशारांतल्या माये लागीं सारलें, कुमगारान आयलां म्हाका नाका, कुमगार म्हाका नाका, म्हाका नाका, कळ्ळें गे? कुमगार म्हाका नाका, मागणें करया गे, म्हाका नाका, खंयचेय नाका, समजलें? आमी ओदादारिगे सुंकायला म्हणल्यार बरी फाटीं आयल्या. आतां कोणाक कमान हांगासर? हां, कोणाक? हां, हांगा दवरून गेल्लो जेजूक. हांगा जेजूक तूं घेवंक तयार ना जाल्यार मनशां घेवंक तयार आसा ते ना. पळया त्या उतर प्रायाच्या वेळार त्या पिढ्यांची दुस्मानकाय, राग, मसूर काळजान दवरून आमी जियेता जाल्यार आनी जेजू तुज्या घरा तुजे लागीं येवंक उलोवंक अत्रेगून आसा जाल्यार म्हाका नाका, ओशेत गी ओशेत न्ही. कसलें एक दारूण काळजाचें उलोवणें अशें घडटा म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. आमी म्हणटा मागणें, मीस, आराधन सगळें करता, पूण रागा मुखार, मोसरा मुखार, द्वेशा मुखार जेजूय नाका आमकां. जेजू की आमी खान्न उडयता. आमी आनी कोणा दुरसता? देवा. कोणा दुरसता? जुदासाक दुरसता, कळ्ळें? कोणा दुरसता? जुदासाक. हां, विक्रीत केलो म्हणून. तुवें घालें केलें? हां, तुवें घालें केलें? ताच्या की फास्ट जुदासान गेट आवट म्हणून घरा येयले जेजू म्हळें म्हणून ना. पूण आमी म्हणटा देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो पळया आमी आमी समजून घेवंक जाय. देखून जेजू म्हणटा तुज्या दुस्मानाचो मोग करा. आतां तुजो पूत तो आपूण हाडिल्लो पाद्र्या पायलो कुमगारान, तूं येना रे भितर, तूं थंयच राव, आमी मागणें करता काण येता म्हण येत न्ही, थंय ना, ताका एंट्री ना, म्हाका एंट्री ना, आवट. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आमी एक घडी भर समजूंक जाय. हांवें थोडे फावटी अशें केलां जावंक पुरो, तुवें केलां जावंक पुरो, जेजू काण घेवन जेजूकूच तूं आमी विक्री जाल्यार जावंक पुरो, एक घडी बरी दोळे धांपया आमी एक घडी बरो. देखून आमी आमच्या पातकाची दूख धरची तवळ तवळ, देखून आमच्या पातकाची माफी मागची तवळ तवळ. तवळ आमचें जिवीत सुदारता, आमच्या जिवितांत धादोसकाय लाभता. आमकां गुत्तना मुखार आमकां कसले दीस येतात म्हणून, कसली पिडा येतली, म्हजें मरण कशें येतलें, खंयच्या रितीन हांव म्हजो स्वास सोडटलो, हांव गुत्तना गुत्तना. देखून घडी दोळे धांपया, आमी केल्या पदकाची दूख धरया. समेची काकुळत मागया, समेची काकुळत मागया. पयल्यान पयलें हांवें सोम्या विरोध केल्लें, सगळ्यांक अपमान केल्लें. घडीत उडास करया. जावं पुरो देवाचें उतर, जावं पुरो पवित्र संस्कार, जावं पुरो जेजूची कूड आनी रगत. सुमेलाच्या भोगसणे मागया. काकुळत म्हजी कर देवा, काकुळत म्हजी कर सुम्या, काकुळत म्हजी कर. काकूत मुझी कर सोमिया, काकूत मुझी कर सोमिया, काकूत मुझी कर सोमिया. सगळी सांगता. काकूत मुझी कर सोमिया, काकूत मुझी कर सोमिया, काकूत मुझी कर सोमिया. राग हांवें केला मोसोर हांवें चिंतला, राग हांवें केला मोसोर हांवें चिंतला, खोडी काडून पेल्याक दुखयला, खोडी काडून पेल्याक दुखयला. काकूत मुझी कर सोमिया, काकूत मुझी कर, काकूत मुझी कर सोमिया, काकूत मुझी कर सोमिया. आड तुका गेला पाड हांवें केला, आड तुका गेला पाड तुका केला, मुझे कुशेन हांव जियेला, मुझे कुशेन हांव जियेला. काकूत मुझी कर सोमिया, काकूत मुझी कर सोमिया, काकूत मुझी कर सोमिया, काकूत मुझी कर सोमिया. सगळी सांगता. काकूत मुझी कर सोमिया, काकूत मुझी कर सोमिया. अर्गान तुका सोमियान जेजू, उगडप तुका सोमियान जेजू, आराधन तुका सोमियान जेजू, वंदन तुका सोमियान जेजू, आराधन तुका सोमियान जेजू. हालेलुया, hallelujah, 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 hallelujah. येसुवे वंदने, येसुवे आराधने, येसुवे स्तोत्र. अर्गान जेजू, उगडप जेजू, आराधन जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. उगडपा भयणीनो, आज आमी विशेष करून पिडेस्तां खातीर मागता, पिडेस्तां खातीर मागता. ते सवान ती मस्त पिडा आसलेली आसात. हांगासर जायतीं जाणां आसात पिडेस्तां. आमी ह्या सर पिडेस्तां खातीर मागूंक खोशी व्हरता. हांगासर काळजाची पिडा, कांय काळजां काळजाची पिडा आसलेली आसा जाल्यार दया करून उबे रावा. काळजाची पिडा आसा जाल्यार, कोणाची काळजाची पिडा आसा ती काळजाची पिडा आसलेली आसा जाल्यार, उस्मोट आसलेली आसात, दंबनची आसलेली आसा जाल्यार दया करून उबी रावा, उबी रावा. सुमी मुखार या, सुमी मुखार हांगासर येया तुमी, सुमी मुखार या. दंबनची काळजाची पिडा आसलेली हांगासर येया, सुमी मुखार या, सुमी मुखार येया, सुमी मुखार या. पण कितलीं जाणां हांगासर काळजाच्या पिड्यान, लंग्साच्या पिड्यान कश्ट दिल्ली आसा. इल्ले सायड राव जायत की मदें सोडा. हांगासर कॅन्सराची पिडा आसली ह्या लक्षण आसली आसा जाल्यार, कॅन्सराची पिडा आसली आसा जाल्यार दया करून मुखार या, मुखार या. कॅन्सराची पिडा, कांय किडनीचे समस्या आसात, किडनी स्टोन आसा, किडनीची समस्या आसा जाल्यार, किडनीची पिडा आसली आसात दया करून मुखार या. किडनीची पिडा आसली आसात मुखार या. गर्भकोशाची पिडा आसा, युट्रसाची समस्या आसात, फायब्रॉयड आसा, सिस्ट आसा, ऑपरेशन जायचें म्हणल्यार आसा जाल्यार दया करून मुखार या, दया करून मुखार या. एलर्जी आसा, कठीण एलर्जी आसा, ती गूण जायना, एलर्जी आसा. साकां पडशीं आसात, एलर्जी गूण जायनातली जायती आसात. मुखार या. मायग्रेन आसा, मायग्रेन तशेंच सायनस प्रॉब्लेम आसून दरकल हांगासर घट जावन कठीण तकली पडप पूण वळवळचें आसा जाल्यार दयाकरून मुखार या, मुखार या. आज तुमचे कडेन विशेष करून मागता हांव, तुमी हांगासर मुखार आयल्यार समर्पण करा तुमची पिडा सोम्याक समर्पण दिया. सोम्या म्हाका आपूड आनी हांव बरी जातली, बरो जाता तितल्यांत मागा. सोम्या हांगासर आसा, बरवशान तुमी आयल्यात, आमचो बरवसो तुमच्या जिविताची सुख दूख सांगूंक आयल्यात आनी तुमी सगळी जितल्यात. हाय बी पी आसून कश्ट येतात, गुळयो काडून हाय बी पी, हाय बी पी आसून कश्ट येतात, या लो बी पी आसून कश्ट येतात. मुखार या. लो बी पी वा हाय बी पी आसून कश्ट नासात. मुखार या. कठीण शुगर आसा, कठीण शुगर आसा, इन्सुलीन काडटात, कंट्रोलाक शुगर येना, डायबेटीक आसा, दया करून मुखार या, मुखार या. सुमे लागीं सांगा तुमची पिडा, सुमे लागीं समर्पिया तुमचे कश्ट. डिप्रेशनांत आसात, डिप्रेशनांत आसात, डिप्रेशनांत मोतीक न्हीद पडना, राती न्हीद पडना, हजारो चिंतना येता, चिंतना पास चिंतना, मोती देसपर जाल्या, कोणा लागीं उलोवंक नाका, राग येता, न्हीद पडना, टेन्शन जाता, जेवंक नाका, खावंक नाका, घरा रावंक नाका, थंय हांगा या म्हूण भोगता. अशें इरायरायन भोगतलीं आसात. दया करून मुखार या, मुखार या. आमचो सुमी आमच्या हांगा मदें आसा. गांठी दुखी आसात, आथरायटीस सांग पुरो, स्पॉन्डिलिटीस सांग पुरो, फाटीच्या कण्याची दूख आसा, वा आतां पांयांच्यो गांठी दूख आसात, पेंकट बरोवचें आसा, फाटीच्या कणाची दूख, गोमटीची दूख आसा. मुखार या तुमी, मस्त जाणां आसात, मुखार या. मुखार या. मुसली सगळीं उबी रावया आमी, मुसली सगळीं उबी रावया. म्हज्या भाव भयणीनो, हांवें एक एक स्पिडा सांगली, कितलीं जाणां हांगासर आयल्यात. आज आमी हर एकली एका ना एका रिती पिडेन कश्टून आसा आनी हांगासर आसली विविध रितीच्या मरेकार पिडेक आसा. पिडा उडास दवरा. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमी हांगासर आयल्यात, पिडा तुमच्या पातकाक लागली शिक्षा न्ही, उडास दवरा. कितें? तुमच्या पातकाची शिक्षा न्ही, उडास दवरा. आमच्या मालगाड्यांनी केल्लें पातक कोण ना, आनी कोणें केल्लें पातक कोण ना, आनी कोणें केल्लें पातक देखून म्हाका पिडा आयल्या, बिलकूल चिंती नाकात. ह्या तुम पातकांची शिक्षा न्ही. पिडा तुमकां आयल्या कोणाची खुशी? देवाची खुशी. देवाची खुशी तुजे थंय जारी जाय जाय. जेजू कश्ट आयले, आकांत आयले, कांट्याचो मुकुट आयलो, जेजू खिळे आयले, खुर्साचो बारादी वजन आयली. जेजून केलें पातक ही? या मोरयेन केल्ल्या मलगड्यांच्या पातक ही नाही. देवाची खुशी उडास दवरा, देवाची खुशी. देखून पिडा आयल्या जाल्यार दुरसो नाका, संतोशान स्विकार करा. जेजू म्हणटा, कोण आपलो कुरीस उखलून करता आनी म्हजो पाटलाव करता तो म्हजो शीस जावंक योग्य. देखून तुजो कुरीस उखलून घे, कुर्सा पोटलो धर, कुर्साक वेंग मार. कुरीस म्हणली पिडा तुजें तें आसा ती वेंग मार, ताका पोटलो धर, तो उखलून घे आनी सल. जेजू सांगता, जेजू सांगता सल. शिक्षा न्ही बगर देवाची खुशी. ह्या पिडेन तुवें देवाची खुशी करूंक आसा, देवाची स्तुती करूंक आसा, देवाक समर्पण दिवंक आसा, तूं जैतिवंत जावंक शकतलोय. दोळे धांपा तुमी, दोळे धांपा. एका स्त्रियेक 30 आनी 1 वर्सां प्रायर कॅन्सर आयिल्लें. ताचें धाकटुलें 1 वर्साचें भुरगें आशिल्लें. ह्या वेळार ती स्त्रीन म्हणलें, म्हाका एकच एक कंत, म्हजें भुरगें अनाथ जाता व्हडना म्हणलें मात कंत, नातल्यार म्हाका पीड आयिल्ल्याक म्हाका कंत ना, बेजार ना, हांव संतोश पावता. 31 वर्सां प्रायर ही पिडा सोसून मरचें भाग ताणें म्हाका दिलां त्या पसत हांव ताका अर्गां दिता म्हणटा तें. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, पिडा देवान दिल्लें करगणी, देवान दिल्लो कुरीस, देवाची खुशी करच्याक तुमी स्विकार करूंक जाय. उबी आशिल्ल्या म्हज्या भुरग्यांनो, भाव भयणीनो, ह्या आमच्या भाव भयणी खातीर मागया. दोळे दांपा तुमी, तुमी दोळे दांपा, तुमी सगळीं हात उबारा, तुमी दोळे दांपा, हात जोडा, तुमी हात जोडा. फाटीं आशिल्ली सगळीं हात उबारा, सगळीं हात उबारा, निरंतर हात उबारा. सुमे लागीं मागा. सुमयान जेजू, सुमयान जेजू, भलायकेच्या वैजा, भलायकेच्या वैजा, सुमयान जेजू, पिडेस्तांच्या आदारा, पिडेस्तांच्या आदारा, काकुळतीच्या सागोरा, काकुळतीच्या सागोरा, बोगसण्याच्या दातारा, बोगसण्याच्या दातारा, गुणकरच्या वैजा, गुणकरच्या वैजा, सुमयान जेजू, सुमयान जेजू, आज तुझे मुखार, आज तुझे मुखार, जायते पिडेस्ता, जायते पिडेस्ता, तरातराच्या पिडेन, तरातराच्या पिडेन, तरातराच्या वळवळ्यान, तरातराच्या वळवळ्यान, कश्टोंची, कश्टोंची, तुझ्या मुखार आसात, तुझ्या मुखार आसात. सुमयान जेजू, सुमयान जेजू, हे सगळ्या पिडेस्तांक पळय, हे सगळ्या पिडेस्तांक तांचे तुझी काकुळतीची दिश्ट घाल, तांचे तुझी काकुळतीची दिश्ट, तुझ्या पवित्र स्पर्शान, तुझ्या पवित्र स्पर्शान, तांकां आपट जेजू, तांकां आपट, जायत्या पिडेस्तांक गुण केल्ल्या जेजू, जायत्या पिडेस्तांक गुण केल्ल्या, कोडकरांक दिश्टी दिल्ल्या जेजू, कोडकरांक दिश्टी दिल्ल्या, कोडकरांक नितळ केल्ल्या जेजू, कोडकरांक नितळ केल्ल्या, कोडकरांक नितळ केल्ल्या जेजू, कोडकरांक नितळ केल्ल्या, कुरड्यांक दिश्टी दिल्ल्या जेजू, कुरड्यांक दिश्टी दिल्ल्या, तोंट्यांनी सलशें केल्ल्या जेजू, तोंट्यांनी सलशें केल्ल्या जेजू, तोंट्यांनी सलशें केल्ल्या जेजू, तोंट्यांनी सलशें केल्ल्या, ताप लागल्यांक गुण केल्ल्या जेजू, ताप लागल्यांक गुण केल्ल्या जेजू, ताप लागल्यांक गुण केल्ल्या, हरिघरांक गुण केल्ल्या जेजू, हरिघरांक गुण केल्ल्या, देवसराच्या बांदपासान सुटका दिल्ल्या जेजू, देवसराच्या बांदपासान सुटका दिल्ल्या जेजू, या सगळ्या पिडेस्तांची काकूळत करे, या सगळ्या पिडेस्तांची, या सगळ्या पिडेस्तांची काकूळत करे, या सगळ्या पिडेस्तांची काकूळत, तांकां आपट जेजू, तांकां आपट जेजू, तुझ्या पवित्र हातांनी आपट, तुझ्या पवित्र हातांनी, आनी ती बरी जातली, आनी ती बरी जातली, आनी ती बरी जातात सोम्या, आनी ती बरी जाता, तुझ्या नावान ती बरी जातात, तुझ्या नावान ती बरी, तुझ्या नावान तांकां भलायकी मेळटा, तुझ्या नावान तांकां भलायकी, तुझ्या नावान ती गुण जातात, तुझ्या नावान ती गुण जातात, तुझ्या नावान तांकां सुटका मेळटा, तुझ्या नावान तांकां आपट जेजू, आपट जेजू, आपट जेजू, आपट जेजू, गुण कर जेजू, गुण कर जेजू, गुण कर जेजू, गुण कर जेजू. हालेलुया, hallelujah, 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 hallelujah. उलो मारा, उलो मारा, हालेलुया, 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 हालेलुया. जेजू सोम्या, हे सगळ्या पिडेस्तांक तुजो आशीर्वाद घाल. तुझी गुण करची दैवी सगळं तांच्या शिराशिरांनी वळय. तुझ्या पवित्र रक्तान तांकां तूं नितळ कर. तुझ्या नावान तांकां गुण कर, तुझ्या नावान तांकां आशीर्वाद, तुझ्या नावान तांकां बेसवानी भर. आपट जेजू, आपट. Touch, touch, touch. Heal, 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 heal them, heal them Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. म्हाका जिवीत दिता, तुजें रग सोम्यात्म्यातान बागयता, तुजें रग सोम्या पात तुमतें घालता, नितळ निर्मळ म्हाका करता. मंगळ भाव भयणीनो, तुमी तकली बागया, तकली बागया. आज जायत्यांक तुमकां सुमयान पडला. पळया तुमी वय की न्ही, पळया तुमी येवच्या शुक्रार साक्ष दितल्यात. आमची जायती पिडा गुण जाल्या आनी आमी संतुश्ट जाल्या. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. तुमी दया करून तुमच्या जाग्याक वचा. सगळी उबी रावा म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. तुमच्या कुडीचें समर्पण करा. ह्या वखदा तुमच्या कुडीचें समर्पण करा. दोळे दांपा, तुमच्या हात तुमच्या हाताचेर दवरा. दोळे दांपा. सोम्याक उलो मारा तुमी. सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, म्हज्या इश्टा, म्हज्या इश्टा, म्हज्या गवळ्या, म्हज्या गवळ्या, हांव तुका उलो मारता, हांव तुका उलो मारता, हांव तुका उलो मारता, हांव तुका उलो मारता. कश्टतेल्यान, पोटल्यान बोब मारली आनी सर्वेस्परान म्हजो ताळो आयकलो, आनी सर्वेस्परान म्हजो ताळो ह्या सुत्रा प्रमाणे, ह्या सूत्रा प्रमाणे म्हजो ताळो आयक सर्वेस्परा. सोम्यान जेजू, म्हजो ताळो आयक. म्हज्या सगळ्या पिडेंतलें, म्हज्या सगळ्या दुखींतलें, म्हज्या सगळ्या खंती बेजारांतलें, म्हज्या सगळ्या अडचणेंतलें म्हाका सुटका लाभय, सुटका लाभय. गुण कर जेजो, आपड जेजो, संतोष दी जेजो, समाधान दी जेजो, भलायकी दी जेजो, कृपेन भर जेजो, आशीर्वाद दी जेजो. जेजो सोम्या म्हज्या वैजा आपड म्हाका, बरो कर म्हाका, आपड जेजो आनी हांव बरो जातलो. आपड जेजो म्हाका भलायकी मेळटली. आपड जेजो आनी हांव गूण जातलो. आपड जेजो, आपड जेजो, आपड जेजो. Hallelujah, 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 hallelujah. हातून मारा, हातून मारा, उलो मारा. तुमच्या भल्या भलायकी बसो, तुमच्या समाधाना बसो, तुमच्या कुटुंबा बसो, सगळे तुमच्या देसा बसो, इरादे बसो. उलो मारा. सगळ्या जेजो ह्या सगळ्या भक्तींचे आशीर्वाद घाले. तुझी गुणकची दैवी सगळ्याच्या शिरा शिरा निवळे तुझ्या पवित्र रक्तांत तुझ्या नावात आशीर्वाद, तुझ्या नावात बेसावर भर. आपड जेजो, आपड. Touch, touch, heal, heal, heal us. Hallelujah, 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 hallelujah. Yesu, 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 जेजो, जेजो, जेजो. Hallelujah, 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 hallelujah. हर घर घर जेजो, गुलाब जेजो, आपड जेजो, आपड जेजो, आपड जेजो, आपड जेजो. गुण कर जेजो, तुझ्या सुमाप भर, आशीर्वादाने भर. Touch, touch, heal, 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 heal us. Hallelujah, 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 hallelujah. तुझे रग सोम्या म्हाका जिवी दिता, तुझे रग सोम्या आत्म्यातान बागयता, तुझे रग सोम्या पातक धुवन तें काडता, नितळ निर्मळ म्हाका करता. तुझे सोम्या म्हाका जिवी दिता, तुझे रग सोम्या आत्म्यातान बागयता, तुझे रग सोम्या पातक धुवन तें काडटा, नितळ निर्मळ म्हाका करता. आमोली तें रग सोम्या म्हजें सार, आमोली तें रग सोम्या म्हजें सार, ओवी तुझें रग सोम्या म्हजें शेणा, पोवी तुझें रग सोम्या म्हजें शेणा. हालेलुया, hallelujah, hallelujah, hallelujah. शदलला hallelujah, hallelujah, hala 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 शदलला hallelujah, hallelujah, Yesue hallelujah, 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 hala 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 शदलबल बलंदललया hallelujah, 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 hallelujah. हात बारया. Hallelujah, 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 hallelujah. हरगांचे जोगलापचे जोरादांचे जो सगळ्या कळजामध्ये दसम्या सगळे भक्तांचे जो आशीर्वाद कर. तुझी गुणकरची सगळ्यात लाभाई, कृपा लाभाई, बेसम लाभाई. हातोबार विश्वासात खरेपणी मागता सम्या तांचे खत बेजार आहे सगळे तुका सांगू येयल्यात तांचे तुझो आशीर्वाद घाल. Hallelujah, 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 hallelujah. आमच्या तुमच्या तकलेचे दवरया, आमच्या तुमच्या तकलेचे दवरया. पवित्र आत्म्याची कृपा मागया. तसो पवित्र आत्मा आमकां कृपेन बरोवन दी, आशिर्वादांनी बरोवन दी म्हणी मागया. पवित्र आत्म्या आमच्या मदें देवाने आमकां अभिषेक कर, तुज्या कृपेच्या बेसांवांनी भर. दोळे दंपा तकलेर हात दवरा. पेंतेकोस्ता दिसा देवान आयलेलो पवित्र आत्मा आमचे मदें देवान येवन दी. आमकां आपले कृपेन सक्तेन बरोवन दी म्हूण मागया. ए पवित्र आत्म्या, ये पवित्र ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या, म्हजेर तूं ये, म्हजेर तूं ये, म्हजे थंय ये, म्हजे थंय ये, म्हजे थंय ये, म्हजे थंय म्हज्या ये, काळजान ते, म्हज्या काळजान म्हज्या ते, कुडीन ते, म्हज्या कुडीन म्हज्या ते, रक्तान ते, म्हज्या रक्तान ते, रक्ताच्या कणाकणान ते, रक्ताच्या कणाकणान हाडाच्या ते, सदा सदां ते, हाडाच्या सदा हे सदा पवित्र आत्म्या, हे पवित्र हे आत्म्या, पवित्र आत्म्या, हे पवित्र म्हज्या आत्म्या, कुटुंबान ते, म्हज्या कुटुंबान म्हज्या ते, घरान ते, म्हज्या घरान म्हज्या ते, घरच्या सद्यांत ये, म्हज्या घरच्या सद्यांत हे ये, पवित्र आत्म्या, हे पवित्र म्हज्या आत्म्या, पिडेन ते, म्हज्या पिडेन म्हज्या ते, कश्टान ते, म्हज्या म्हज्या कश्टान ते, दुखीन ते, म्हज्या म्हज्या दुखीन खंतीन ते, म्हज्या म्हज्या खंतीन ते, बेजारायन ते, म्हज्या बेजारायन हे ते, पवित्र आत्म्या, हे पवित्र हे आत्म्या, पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या, भलायकी दिवंक, भलायकी दिवंक, संतोष दिवंक, संतोष दिवंक, समाधान दिवंक, समाधान दिवंक, कृपेन भरोवंक, कृपेन भरोवंक, धैर्यान भरोवंक, धैर्यान देण्यांनी भरोवंक, नेटोवंक, देण्यांनी नेटोवंक, फळांनी भरोवंक, फळांनी भरोवंक, आशिर्वाद दिवंक, आशिर्वाद भलायकी दिवंक, दिवंक, भलायकी संतोष दिवंक, दिवंक, संतोष समाधान दिवंक, दिवंक, समाधान हे दिवंक, पवित्र आत्म्या, हे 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 पवित्र आत्म्या. Hallelujah, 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 hallelujah. तकलेचे हात निरंतर मागा. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. पवित्र आत्म्या पराक्लिता देवाने अभिषेक कर तुझ्या कृपेच्या बेसवानी बरी या सगळे भक्तिंगाचे देवाने तुझी गुणकरची देवी सगत कृपेची सगत बेसवाची सगत देवान हाडून ये पवित्र आत्म्या या सगळे भक्तिंगाच्या मुखल्यार तुका वाढतो की त्यांच्या फाटल्यार संरक्षण कर, त्यांच्या मुखल्यार तुका संगाती, त्यांच्या भितर राहून भलायकी संतोष समाधान होवं कर, त्यांच्या वयर निरंतर आशीर्वाद लाभय, कृपेन भर, आपण आणि गुण कर, touch and heal. Hallelujah, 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 hallelujah. तुझे जरी तकलेचे हात धरून म्हाका येवं दी सोम्या, तुझे जरीशी तुझे जरींतलें पियेवं दी सोम्या, तुझे जरी जियेवं दी सोम्या, येवं म्हाका दी, पियेवं म्हाका दी, जियेवं म्हाका दी, तुझे जरीशी म्हाका येवं दी सोम्या, तुझे जरींतलें पियेवं दी सोम्या, तुझे जरी जियेवं दी सोम्या, येवं म्हाका दी, पियेवं म्हाका दी, जियेवं म्हाका दी. Hallelujah, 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 hallelujah. आता बारा निरंतर देवाची स्तुती कर. हालेलुया, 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 हालेलुया. हरगांचे जोगलापचे स्वरादांचे जो सगळे काळजां दिता हे पवित्र ओ पवित्र घडये तुमकां तुवें आमकां अभिषेक करून बेसवानी भरिल्ल्या आमकां आपण गुण केल्ल्या तुका मेहर दिता सोम्या. हरगांचे जोगलापचे स्वरादांचे जो हाला हाला हाला. Hallelujah, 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 hallelujah. हरगान तुका सोम्या जेजू, अगलप तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू. हालेलुया, हालेलुया. निट्टा तो बरी, निट्टा तो बरी. सोमिया अनुभव आमकां जालो जाल्यार सोमियाक दोन ताळयो जोरान, दोन ताळयो. प्रेज the Lord जोरान. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. सोमिया सो सोमियाचें बेसांव जोडूंक आमी दिमी गेल्या गव्यां गीत येद्या व्हडा सक्रामेंता. येद्या व्हडा सक्रामेंता साष्टांग नमन करूया, पुर्विल्या त्या रुपा बदला नव्यो रिती आदारया, सलवण पेच्या असत विश्वा भावाताचे बळ दिव्या, जशें बापा तशें पुता उल्हासानी स्तुती जावं, पदवी महिमा सस्ना सस्ना एका स्थाळ्या रसिता, तुका दोगांच्या स्पिरिता समसमीना वाडटा. प्रार्थुया. हे देवा, ह्या विचित्र सक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुज्या सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते मोगी सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरा मान करूंक देन आमकां भोवो कर. बरवसान तुजे लागीं मेतांव सम्या असो भरवसो आमकां निराशी करिना कित्याक तूं सामसो बरवसो आनी आमकां सगळ्यान तूं मोगान पळयताय मोगान आपडताय आनी आमची खालती मागणी मानून घेवन आमकां मागलेलें भोवो करताय. पिडेस्तांक आमकां सगळ्यांक गूण करूंक तुज्या दैवीक काकुळतीचो अनुभव जोडूंक भोवो करताय. असलें माग निरंतर आमकां भोवो कर म्हूण आमी मागता. तुजो जो जियेता आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससना. भक्तीन आराधना मांडिल्ली जाल्यार तुमकां समेस्तान देव बरें करूं. मिसाक आयती जावया. संतोषाची गीतां गावो गीत तुजी गाजता सोम्या भक्तीन भुरबे गायन करू स्तुती तुजी गायता धनिया. शेळयो आमी तुज्या हिंडाच्यो राखून सदांच बरी एकवट आमचो शेळयां खातीर आपल्या जीव दिवचो गोळी तूं विज्ञान वारांनी राखचो. मगळ भाव भयणीनो, बाळो जेजूच्या भक्तिकानो तुमकां समेस्तांक बाळो जेजूच्या पुंतळा मोगाचो स्वागत मागता. ह्या नोवेनाच्या मिसाक तुमी व्हडा संख्येन हांगासर आयल्यात, तुमची काळजां मनां घेवन आयल्यात, तुमची तेसांवां घेवन आयल्यात, इरादे घेवन आयल्यात. तुमकां समेस्तां मोगाचो स्वागत मागता आसतना ह्या संदर्भार एकामेका खातीर आमी मागया. आमची सगळीं मागणी तेसांवां हे मिसार उबारया. बाळो जेजूची आशिर्वादां भलायकी जोडया. ह्या संदर्भार अर्गान तेसांवां पसून मीस भेटयता वारान रुहान डिमेल्लो अबुधाबी, अर्गाजावन मीस भेटयता फेलिक्स मोलिबेन्नीस चिकमंगळुरू, अर्गाजावन मीस भेटयता रोनाल्ड आनी ग्रेट मास्करेनास मोंतीमाई वाडो, अर्गाजावन मीस भेटयता जीशन डिसोजा जल्मा दिसाक, अर्गाजावन मीस भेटयता बेळ्ळारी होसपेटी, अर्गाजावन मीस भेटयता ग्रेट सिक्वेर आनी कुटाम लॉरेटो. हे सर विरेत्या पसून मागया आमा समेस्त पसून मागया जे कोणा मागतान बसिलान सुगडास कडून तांचे पसून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा सोमोख आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. क्रिस्त ती म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, जेजू जावन आसा सत वाट आनी जिवीत. म्हज्या मारिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी सर्गीच्या राजा वचूंक जायना. हांव सत वाट आनी जिवीत. सताच्या वाटेन समकता तो जिवी जोडूंक शकता म्हणलें सत देवाचें उतर आमकां दिता. ह्या वाटेन समकूंक जाय अशी कृपे दिनी आमी सच्या बलिदाना वेळा फोव दी म्हूण आमी मागया. एक घडी बरो आमी दोळे धांबया. सताच्या वाटेन आमी समकोंक सकूंक ना. असताक सांगा दिल्लो आसा, असता मनशाची आमी आयकल्लें आसा. सुमेलाचें बक्षाणें मागया, काकुळत मागया. काळजांत हांव दुखदन बक्षाणें मागतल्या बक्षाणें दिवच्या तुका बापान धाडला. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर। आमचे खातीर विनंती करच्या तूं देवा बापाच्या उजव्या बसलाय। सोम्यांक काकूत कर, सोम्यांक काकूत कर। तकले बागोवन देवाची काकूत आमी मागया। सर्व पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोवं। महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा देवा पुसर्गी आणि शांती ताच्या इश्टा संसारी। सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्वद्वेदा देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका दिवसता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका मागता। सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुता सोमिया देवा देवाचे शेळे तू संसाराचे पाप काडताय आमची काकूत कर। तू बापाच्या उजव्या बसला आमचे मागणे मारून घे। नित्य पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तो पवित्र, एकलोच तो ईश्वर, एकलोच तो परमेश्वर। आमेन, आमेन, आमेन। प्रार्थुया। गरीब बोरदोळे दंप्या आमच्या आमच्या गरजां खातीर ते सामा खातीर इराद्या खातीर आमी मागया। प्रितीच्या आमच्या भोव मोगाळ बापा आमच्या देवा जेजूच्या भोव पवित्र नांवाक आमी मान दिता आनी त्या नांवान तुवें आमची सोडवण केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता। ह्या जिविताची ताची गोडसाण साकून दोशी जावं आनी सर्गार तुज्या आमच्या बापाच्या घरात हाणें बसलेली ह्या संतोसाची भरपूर भरती जोडूंक आमकां पावय म्हूण आमी मागता। आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना। धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तकांतली वासा। त्या दिसांनी पावलू पिसिदियाच्या अंतियोक शाराक पावतस ताच्या सिनागोना सभेन उबे रावन म्हणालो, म्हज्या भावानो अब्राहमाच्या संततीच्यानो आनी तुमी देवाच्या भिरांतीन चलतल्यानो, हो बचावेचो संदेश आमकांच म्हूण देवान फाटयला। पूण जेरुजलमाच्या निवासी आनी ताचे अधिकारी जेजूक वळखले नात। तशेंच हर एक सब्बता दिसा आमी वाचता ती प्रवादेची उतरांय समजून घेनासतना ताका मरणाचें प्रमाण दिवंक कसलेंच कारण तांकां मेळ्ळें ना। जाल्यार ताका जिवेशी मारिजे म्हूण पिलाता लागीं ते मागी लागले। अशें तांच्या विशयान पवित्र पुस्तकान कितें बरोवन आसा तें सक्कड तांकां तांणी करून जातच कुर्सा वयलो ताका तांणी देंवयलो आनी एक समाधेन दवरलो। पूण देवान ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो आनी ताचो सांगात धरून गलिलेया तावन जेरुजलमाक आयिल्ल्यांनी सबार दीस पर्यंत ताका पळयलो। तेच सदां आमच्या परजेक ताच्या विशयान साक्ष दितात। आतां ही बरी खबर आमी तुमकां हाडून आयल्या. देवान आमच्या पुर्वजांक केल्ली ती बसवणी जेजूक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठोवन आपल्या संतती खातीर म्हणजे आमचे खातीर पूर्ण केली, जशें बरोवन आसा दुसऱ्या किर्तनान, तूं म्हजो पूत, आयच्या दिसा हांवें तुका जनीत केला. देवाचें उतर. देवाचें व्हड उपकार. फरमान हांव परगटतलो, तूं म्हजो पूत, आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला. अशें म्हूण सर्वेस्पोरान म्हाका मुला. तूं म्हजो पूत, आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला. फकत माग आनी हांव सर्जनंगा तुजें दायज म्हूण दितलो. शेकान शेक सगली प्रितूम तुजे अधीन करतलो. लोंकडाच्या राजधान्यान ताचें त्राण तूं मोडतलोय, मातयेच्या मोडक्या परी तूं तांकां पूर करतलो. तूं म्हजो पूत, आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला. तूं म्हजो पूत, आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला. Hallelujah, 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 hallelujah. हांवस पाठ, हांवस सत आनी हांवस जिवीत म्हणटा स्वामी, म्हजे मारिफा गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापाशी वचूंक जायना. Hallelujah, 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 hallelujah. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी जेजून आपल्या शिसा लागीं म्हळें, तुमी कळवळचे न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेरय विश्वास दवरा. म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात, नातलीं जाल्यार हांव तुमकां पयलेंच सांगता. हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करता. हांव वचून तुमकां एक जागो तयार करतच हांव आसतलो थंय तुमी आसच्याक हांव फाटीं येवन तुमकां म्हजे सोबें आपोवन व्हरतलो. हांव वेतां थंय वेची वाट तुमी जाणात. तवळ तोमास म्हणालो, सोम्या, तूं खंय वेताय तें आमी नेणाव, तर थंय वेची वाट आमी जाणा जावची कशी? जेजून ताका जाप दिली, हांवूच वाट, सत आनी जिवीत. म्हजे मारिफात गेल्ल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशीं वचूंक जायना. देवाचें उतर. वांकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो, भयणीनो, भुरग्यांनो, तशेंच बाळो जेजूच्या भक्तिकानो, सद्या काळाच्या निमाण्या आयताराच्या दिसा नोव्हेंबराच्या 11 आयताराक आमी एक परब आचरण करता. खंयची परब ती? हा, क्रिस्त रायाची परब. जेजू सत्ता सर्वासो राजा ही परब आचरण करता. त्या दिसा 3 वाजत्याचें महाप्रार्थना आमी गायतना तातूंत अशें आसा, सोम्याचें राज्य सताचें, नितीचें आनी सवस्तकायेचें. खंयचें? सोम्याचें राज्य सताचें, नितीचें आनी सवस्तकायेचें. हें राज्य सोम्याचें. जुदेवांनी तशेंच फारिजेवांनी, शास्त्र्यांनी आनी मतबारांनी आनी प्रधान याजक, श्रेश्ठ याजकांनी चिंतिल्लें एक चिंताप, जेजूचें राज्य ह्या संवसाराचें. जेजूचें राज्य ह्या संवसाराचें. रोमी चक्रवर्तीक चलोवन, हेरोदीक चलोवन, हेरोदीच्या पाटार बसता कोण ना म्हणलें. ताचेन ते स्वंत राष्ट्र बांदता कोण ना म्हणलें तांचें चिंताप. देखून पिलातान ताका एक सवाल विचारलें, तूं एक राय गी म्हूण. हय गी, स्पश्ट विचारलें, तूं एक राय गी. कित्याक म्हळ्यार पिलाताच्या कानांत आनी पुंकुल्लें, वो आपणाकच राय जावंक भायर सरला, आपणाचेच एक राष्ट्र बांदूंक भायर सरला, देखून आपणाकच हो राय म्हणटा अशें चिंताप तें पिलाताच्या कानांत कोणें पुंकुल्लें आशिल्लें. देखून पिलातान ताका एक सवाल केलें, तूं एक राय गी. जेजू कांयच जाप दिना. हय गी, परत पिलात विचारता, तूं म्हजे लागीं कांय उलयना गी, तूं एक राय गी सांग म्हाका. आनी जेजून कितें म्हणलें, तें तुमचो सांगताय, हांव सांगिना, तें तुमचो सांगताय, पूण उडास तर म्हजें राज्य हांगाचें न्ही, म्हजें राज्य ह्या संवसाराचें न्हय. म्हजें राज्य संवसाराचें जाल्लें जाल्यार हांव तुमच्या हातांत पडन अशें म्हजें पाटलावदार नुस्तें आशिल्लें. संवसाराच्या राज्या आनी सर्गीच्या राज्या मदें तफावत आसा. जेजू म्हणालो, म्हजें राज्य संवसाराचें न्ही, म्हजें राज्य खंयचें? सर्गीचें. म्हजें राज्य संवसाराचें न्ही, म्हजें राज्य आ म्हजें राज्य सांगा सर्गीचें. सर्गीच्या राज्या विशांत आनी संवसारी राज्या विशांत आमी कांय व्हरून पळयलें जाल्यार संवसारी राज्य आनी सर्गीच्या राज्या मदें जायती तफावत आसा, व्यत्यास आसा. देखून सट्टा सर्वांच्या राजाच्या फेस्ता दिसा, क्रिस्त रायाच्या फेस्ता दिसा ताचें राज्य सर्गीचें. सर्गीचें राज्य कसलें? सताचें. कसलें? सताचें. आनी कसलें? नितीचें. आनी कसलें? सवस्तकायेचें. पळया, सर्गीचें राज्य. संवसारी राज्य कसलें? संवसारी राज्य कसलें? असताचें, असताचें, अनितीचें, दुस्मानकायेचें, फारीकपणाचें. कळ्ळें गी? तुमी आमच्यात राष्ट्राक, आमच्या संवसाराक पळयलें जाल्यार, आमच्या राष्ट्रांक आमच्या संवसाराक पळयलें जाल्यार कितें आसा? हांवें विसून येचें जाल्यार हांव खंयच्याय किळमट्टाक देंवोंक तयार आसा. कोणाकी जिवेशी मारूंक तयार आसा, कोणाकी सताच्या मनशाक कैद करूंक तयार आसा, कोणाकी कितले पयशे दिवन हांव घेवंक तयार आसा. न्ही सत एक्की उलयनासतना फोटूच सांगून फोटीरच जिखोवंक म्हाका साध्य आसा. पळया ह्या संवसारी राज्य सताचें म्हूण सांगूंक जायना, संवसारी राज्य नितीचें म्हणूनय सांगूंक जायना. कळ्ळें गी? पळया पाकिस्तानान कितें केलें, अनितीन आमच्या मनशांची हत्या केली. न्ही गे, अनितीन, नितीन केली, अनितीन आमच्या मनशांची हत्या केली, अनितीन आमच्या गडी भितर भितर सरतात, अनितीन आमकां आमकां उपाद्र दितात. अनितीचे मनीस न्ही गे, फारीकपणाचे मनीस, स्वार्थी मनीस. देखून ह्या संवसारी राज्य आसा पळय तें असताचें, अनितीचें, स्वार्थाचें, मोसराचें, फारीकपणाचें, हग्याचें, हें सगळें हें देवाचें राज्य न्ही. सोम्याचें राज्य कसलें? सताचें, नितीचें, मोगाचें आनी सवस्तकायेचें. देखून देखून पिलातान जेजून विचारलें सवाल, न्ही सत म्हळ्यार कितें? सत म्हळ्यार कितें? हय की? अशें की तुवें श्रेश्ठ याजकाक जबाब दिवची, अशें की तुवें पिलाताक जबाब दिवची म्हणटना जेजूच्या कानपट्याक एक मारलें एकल्या. न्ही देखून जेजू म्हणटा हांव सत उलयलो जाल्यार, आं हांव फोट उलयलो जाल्यार, आं म्हजी फोट दाखोवन दी, हांव सत उलयलो जाल्यार तूं म्हाका कित्याक मारताय? सत. आनी चवळ पिलात म्हणालो सत म्हळ्यार कितें? ह्या पिलाताक सत म्हळ्यार गोत्तू ना. कितें म्हळ्यार हांगासर आसचें हेरोदू इकमोते करून फोटीर दीस करना आसा, तें आसलो रोमी चक्रवर्ती फोटीर दीस करना आसा आनी फोटीर हें राज्य चलोवन आसा जाल्यार सता विशांत, सताच्या विशांत नेणा आसलो पिलात दिसाता सत म्हळ्यार कितें? थोडे फावटी समाजेंत अशेंच घडटा, अशेंच घडटा. सत खंय आसा न्ही गे? कोर्ती गेल्यार तुमी जाणात हय गे, खंयची केस फायल केली जाल्यार कोर्टींत कोर्तींत ती पक्का विलेवारी जाता. आं हांव कितलोय अपराधी जावं दी, हांव कितलोय गुनेगार जावं दी, अपराधी जावं आनी तिसो मनीस जावं दी, म्हजे कडेन पयशे आसा जाल्यार व्हडले व्हडले लॉयर मेळटात न्ही गे? मेळटात की ना? आं कसली केस जाल्यार ती जिखोवन दितात ते. पयशे दिल्यार जालें, पयशे दिल्यार जालें, ते वयर बसून येतात कशें म्हण करून जिखयत. आनी थोडे जैलां गेले जाल्यार, थोडे कडेन गेले जाल्यार थोडे मनीस आसात, हांव तुका तुज्या जाग्यार हांव अपराधी जावन येता, म्हाका इतले पयशे दिल्यार जाले. कित्याक म्हळ्यार म्हजी बायल भुरगीं कश्ट जातात, पयशे नात, दुबळीं आसात, भुरग्याची फीस भरूंक आसा, काम ना, देखून कितें करता ताच्या खातीर हांव जैलांत रावता, म्हाका इतले पयशे दिले आनी तो अपराध हांव स्विकार करता म्हणून जायते जण निरापराधी जैलांत आसात, जायते जण निरापराधी जैलांत आसात, अपराधी भायर भोंवन आसात, कोणाची फिकीर ना. खंय आसा सत? हय गे, खंय आसा सत? खंय आसा नीत? हां बोळाल्याचें बोळकें, हां हां बोळाल्याचें बोळकें उदक आसल्याचें कोळकें. बोळ आसले मनीस आसात पळय थोडे तुंडराय आसात, थोडे न्ही गे हर कडेन आसता तुंडराय, म्हणलें चार जाणां उट्टू घालतात, येणार उंडिया म्हणजे आसात चार आस येरे म्हणून सगळे उट्टू घालतात न्ही गे, तांकां कवयतात पियेतात न्ही गे, आनी एका मनशाक अपराधी म्हूण ठरयतात आनी तांकां पुरा माकोड करतात. बोळ आल्याचें बोळकें, कळ्ळें गे? तशेंच उदक आल्याचें कोळकें, मस्त उदक आसल्यार जाल्यार तीन बेळी करतात ते, एणेली करतात, सुकी करतात, कोळकें करतात. आनी एक इल्लोसो 14 म्हयने 16 म्हयने आले जाल्यार आनी एक चवथे बेळे करते कोण ना, पूण 12 म्हयने आशिल्ल्यान 3 बेळी मा जातात. पळया परिस्थिती तशी म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. देखून जेजू कितें म्हणटा ह्या संवसारांत, ह्या संवसारांत तो कितें म्हणटा, हांव जावन आसा सत, I am the truth, सत, हांव जावन आसा सत, जेजू जावन आसा सत. आनी आमी कोणाक सांगात दिजे? आं बोळाल्या मनशाक सांगात दिनोजो, बोळाल्याचें बळकें आमकां नाका. आं कोणाक सांगात दिजे? जेजूक सांगात दिजे. पूण जेजू सांगात दितल्या मनशांनी कोणाक विसलो? आं जेजू सांगात दितल्या मनशांनी कोणाक विसलो? बाराबासा विसलो न्ही, बोळाल्या मनशां विसलो वय की. आनी अस्कत म्हणल्यार जेजूक सोड सोडलो तांणी. सिसांनी कितें केलें? हांव ताका वळखोच ना, देवाळ्याच्या नांवान फरमण करता, हांव ताका वळखोच ना, सताक तिरस्कार केलो. सताचें जिवीत जिवंक सुलाभ ना कळ्ळें गे सताचें जिवीत जिवंक कश्ट आसात न्ही गे महात्मा गांधी न्ही गे सता सता कर न्ही गे सता कर जियेलो न्ही गे वय न्ही आं गे सत्या न्ही गे आं सत्या प्रिती अहिंसे न्ही गे अशें जाल्यार ध्येयान तो जियेलो सता न्ही गे तेकून महात्मा म्हणटात महात्मा न्ही गे न्ही गे आतां हांव तुका म्हणून जाल्यार काल गांधी बरी करताय म्हळ्यार गांधी तुजो बापूय म्हणून वय गे न्ही आमकां सत नाका काल गांधी बरी करताय रे म्हळ्यार गांधी तुजो बापूय म्हळ्यार वयता गे गांधी तुजो बापूय गांधी म्हणशाला जागृत आमकां गांधी म्हण नजो आमकां कोणें कितें म्हणपाचें आमकां नाथुराम गोडसे म्हण वारी खुशी आमकां दारासिंग म्हणपाचें वारी खुशी आमकां विलन म्हणपाचें म्हळ्यार आमी बोळलेले बोळके म्हूण चिंत दाखयता आमकां आमकां पाप अस्कत कर्नाटका लाटान घालून अशें येतले मनीस आमकां नाकात पळया सताक सांगात दिवंक आमकां नाका हां तुमी आसतात बसून कितले वडी मुळां मोडना तुमी गांधी तुजो बापूय म्हणून महात्मा तो न्ही गे आमच्या देशाचो बापूय न्ही तो मागीर हां राष्ट्रपिता म्हणटात ताका वय म्हज्या मोगाच्या बाबडीन पळया तशेंच थोडे फावटी आमचें जिवीत अशें जाता आमकां सताक सांगात दिवंक नाका सताक सांगात दिवं नाका सतान जिवंक कश्ट आसा सतान जिवंक कश्ट आसा सतान जियेले सगळें कितें जालें सत्यांक जियेले सगळे आं माती कले आमचे मार्तीर पळया मार्तीर सांत आसात सता खातीर जियेले ते ताका सगळ्या मार्तीराचें मरण फावो जालें आमी ल्हान आसतना एक पद आशिल्लें इस्कॉलांत न्ही गे सत्यवे नन्न ताई तंदे सत्यवे नन्न बंधु ಬಳಗ सत्यवन पिनाडेदारे मेच्चन परमात्मनु पुण्यकोटीचें न्ही गे कळ्ळें अपुरबायेचें सत सतस म्हजो आवय सतस म्हजो बापूय सतस म्हजें जिवीत सताक सोडून हांव जियेल्यार देव म्हाका पसंत करिना कित्याक सोमींच सत म्हणलें आमी विसरूंक नजो सोमींत सत ह्या सोमाक सोमयाक साक्ष दिवचे प्रयत्न आमी करूंक जाय म्हज्या मोगाच्या बाबणीनो असताक न्ही अनैतीक न्हय म्हणल्यार मोतीन दवरूंक जाय दुसरें जेजू म्हणटा हांव जावन आसा वाट वाट न्ही गे कसली वाट कसली वाट जेजू कसली वाट हां कोण निवलें तांकां उबो रावन पुरो जालें बसलीं तुमी सांगा हांव बसता आमचें गडगडे येतात शॉक लागत जाल्यार बी दिसता पांय बांकार धरून बसल्यान आसूं हां कितें म्हणटास हांव जावन आसा वाट खंय वचूं वाट सर्गावेची वाट देखून जेजू म्हणटा तुमी अशीर वाटेंतल्यान भितर येवंक प्रयत्न कर अशीर वाट आमकां खंयची रूंद वाट जाय की अशीर वाट जाय आं अशीर वाट जाय कोणें म्हणलें अशीर वाट अशीर वाट जाल्यार बारी बरें पयलें पुरो अशीर वाट आसुल्लें न्ही आं गद्या मेरेंतल्यान बैलांतल्यान कुमेरेंतल्यान बेटांतल्यान येतना अशीर वाटेंतल्यान इगर्जेक येतलें अशीर वाटेन न्ही थोडे फावटी बरें न्हेसून येतना पांय गद्यान पडलेलो आसा वाण गद्यानूच आसली आसा काडूंक घेवना रोमनली आसा न्ही गे बारीक वाट आरामान चलोवंक जायना न्ही गे मेरेंतल्यान येतना गद्यान पडलेलें आसा आतांचे बरी मेरो आसुल्यो जाल्यार आतां मेरो आसुल्यो जाल्यार कोण मिसाक येना पुरो गद्यांत आसती कित्याक सांगा पळया आतां मोबायल काडून पळोवन पळोवन येतना तांकां मेर दिसता ही पुरो गद्यानूच लोळोन आसती आतां देखून बरें जालें व्हडल्यो बारोग जाल्यार आनी आमकां आतां पयलें बरी वाटो आसुल्ल्यो पाडींतल्यान तोटांतल्यान इतल्यांतल्यान ताका आडंबे आसुल्ले आकोटे आसुल्ले न्ही गे आतां आसा ते आतां व्हडले व्हडले वाटो मारोग जाल्यात न्ही गे हां जेसीबी येवंक हां जेसीबी येवंक व्हडले व्हडले मार कितले रूंद जाल्यारय पावना न्ही गे आतां पळया कारकोळ तावन आमकां अलंगार पुरा गेलो व्हडलो न्ही गे भारी खुशी थोडे येतात म्हणी पळयल्यार एक्सिलेटर कितलें आहा तितलें पुरो दामतात मागीर बल्पूजी म्हणटात कळ्ळें मागीर ती पलटी जावन गेल्या उपरांत हयते बलतण मारे व्हडे सीदा मित्ते पळया पूण आतां ही रुंद मारोग मस्त रुंद जाला न्ही गे लोकांक खुशी आसा दोनी मार्गाच्या भोंवतणी फुल्ल लोंकडाची वय घाल्या तांणी न्ही एमर्जन्सी उतरूंक जाय 2 मैलां चलचें उतरायचें जाल्यार हांगा तावन पलतडी वचचें जाल्यार ताका वचता एक कवळ्या बरी उबोचें नातल्यार बोडो मारीचें वाट सुलाभ जावना कश्टांची जाल्या मारोग रुंद जाला जाल्यार वाट सुलाभ जावना पयलें ह्या अंगडी तावन त्या अंगडी येताले त्या घरा तावन ह्या घरा येताले आतां वचूंक जायना आतां सुत्तू मरीजे कित्याक म्हळ्यार लोंकडाची वय गेल्या. आनी थोडे लोंकड उतर येतात खंय, तांकां मागीर करंट शॉक दितात गे, त्या लोंकडाचे वयक करंट शॉक मागीर तेंत पक्का. देखून उडास दवरा म्हज्या मोगाच्या बाबणीनो, अशी दरवटो खंय वचून पायता सर्गार. आं, आनी विशाल दरवट्यांतल्यान सलशी जाल्यार मार्गार सलशी जाल्यार खंय येता आं आं कारकोळ पेस्ता जावन गेल्ले मस्त वयर गेल्या सीधा विशाल मार्ग म्हूण सुय्या गेल्यात. आं कळ्ळें की डिवायडरले गोतूच ना, डिमल आपटल्या उपरांत गोतू मार्ग विशाल विशाल रोड आसात पळय रुंदायेचे, ते नासाक व्हरून पायतात. कसले ते पळय वेचीक पूत गेलो, पळय वेचीक पूत गेल्लो खंय विशाल मार्गान गेलो, थंयसर डांस नाच पब क्लब डांस आ मजा ऐश पुरा. कळ्ळें की वयत पुरा. पूण तो कितें जालो, सगळो देदस्पर जालो, सगळो कंगाल जालो. देखून ती वाट बरी न्ही. अशीर वाटेंतल्यान भितर सरा, हर प्रयत्न करा. अशीर दर वाटेंतल्यान भितर सरचें हर प्रयत्न करा. तुमी जियेतल्यात कश्टांचें जिवीत जियोन आसलेल्या मनशांक कश्ट कितें म्हूण कळीत आसात. कलवांच्या घरान मनीस जल्मलो जाल्यार नळ्यांच्या घराचे कश्ट ताका कळीत आसात, टेरिसाच्या घराचे कश्ट सगळा समजतात. पूण टेरिसाच्या घरान जल्मलो जाल्यार कोलवांच्या घराचे कश्ट ताका समजतात ते समजनात समजनात. देखून अशी दरवट्यांतल्यान भितर सरलेलो मनीस जिवितान जायते आपणोवंक शकतलो, जायते जिवीत जोडूंक शकतलो म्हणल्यार सत देवाचें उतर आमकां दिता. पळया जेजू देवाचो पूत सर्ग संवसाराचो धनी, तो विशाल मार्गांतल्यान विशाल रावळेरान ताका जल्म तें आसलें. पूण ताणें कशें वाट धरली न्ही, बेतल्यामान गोरवांचो गोटो न्ही, नजरेतान ताजें ल्हानशें गुडसुलो वय की आं, मागीर घर सोडलें आं, दोणी गी थंय गी हांगा गी कोणा कोणाच्या घरार, आनी दोणीच्या सुकणार तो न्हिदलो वय की न्ही. आं पळय अशीर. देखून सांग पावलो पिलिपे घरान बरो म्हणटा, सैमान तो देव तरी त्या समाज संपणा लब्धन रावंक ना. पळया मनशाचें रूप ताणें घेतलें, दुर्बळ्या पैकी दुर्बळ जालो, गुलामाच्या गी सड पासलो, पातक मात्र सांडून आमच्या गतीन तो जियेलो. देखून देवान ताका ती ऊंस उबारलो, ऊंस उबारलो आनी दिलें ताका तें नांव भागवजय म्हूण. त्या नांवाक हरी एक दिबी आतां आनी अखेर पर्यंत संवसारी आनी सगळ्या सत्ता पर्यंत भागवजय म्हण ती देवी. कित्याक म्हळ्यार जेजू सत आनी जेजू वाट, अशीर वाट तो, अशीर वाट. व्हडपणाक तो लालयल्लो न्ही, आशेक लालयल्लो न्ही, ग्रेस्तकाय लालयल्लो न्ही, अशीर वाट तो. देखून जेजू म्हणटा तुमी अशीर वाटेंतल्यान म्हणजे कश्टांच्या वाटेंतल्यान, तुमी प्राजिताच्या वाटेंतल्यान, तुमी मोगाच्या वाटेंतल्यान, तुमी सेवेच्या वाटेंतल्यान, तुमी सताच्या वाटेंतल्यान तुमी सलशात जाल्यार, तुमी बक्षाण्याच्या वाटेंतल्यान तुमी सलशात जाल्यार, ह्यो सगळ्यो मोगाची, सेवेची, सताची, बक्षाण्याची, नितीची सगळी वाटो आसा पळय, त्यो सगळ्यो कश्टांच्यो वाटो, सुलभायच्यो न्ही, तातूंत मस्त कश्ट आसात. ह्या कश्टांच्या वाटेन तुमी समकल्या जाल्यार तें तुमकां कितें आसा, जिविताची वाट तयार आसा, जिवीत तुमकां तयार आसा. देखून आठ बागेंत जेजू म्हणटा आपूण अंतस्करी दुर्बळे सर्गेचें राज्य तांचें, रुदान करतात ती भागी सर्गेचें राज्य तांचें. पळया कश्ट वावंट काडटात म्हज्या नांवान तुमकां अकमान सोसूंक कश्ट मेळटा, संतोष पावा, सर्गेचें राज्य तुमचें. आठ बागेंत पळया आठ नमुन्याचे कश्ट आसात, आठ नमुन्याच्यो वाट्यो आसात. तो अशीर वाटो म्हज्या मोगाच्या बाबणीनो, त्या वाट्यांतल्यान आमी चमकोवचें हर प्रयत्न करूंक जाय. आज जेजू आमकां हो संदेश दितना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी कस मतीन दवरूंक जाय, आमी सताचीं भुरगीं, सताचीं भुरगीं, आमी सताचे पाटलावदार, आमी सताच्या वाटेन आमी चलोवंक जाय, अशीर वाटेंतल्यान वचूंक जाय. सोमी असो पाटलाव, कित्याक सोमी गवळी आमी शेळयो, सोमी अशीर वाटेंतल्यान समगता आनी आमी अशीर वाटेंतल्यान समकोवचे प्रयत्न करी जाय. जर तर सोमयेची वाट सोडून आमी रूंद वाटेंतल्यान गेल्या जाल्यार आमी सर्गीच्या राजा वचून पावना, आमी खंयगी दुसरे वचून पावतले, आमचें जिवीत एमकोंडाचें जातलें. पूण आमकां असलें जिवीत नाका, आमकां सर्गीचें जिवीत जाय जाय. तवळ आमी तें जायचें जर आमी सताच्या वाटेन समकोया, अशीर वाट धरया, सोमयेचो पाटलाव करया आनी सोमये सवें सर्गीचें जिवीत आपणावया. असलें जिवीत जिवंक सोमी आमकां आदार करपा दिवं दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा मागया. आमेन. उबी रावया, आमची मागणी आमची गरजो आशा आसात सर्गीच्या बापाच्या पांयां तळा समर्पिया. मोगाळा बापा, पुळी सभेच्या सर मुखेल्यांनी एजा जर्माकांनी बऱ्या बावर्ती जिणेक जिजूक साक्ष जावन तांच्या पोरजेक मेल फंक जावंक तुज्या सक्तेन बोर म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. बाळक जेजूच्या पांयांतळी आयिल्ल्या सर भक्तींकांचें सर मागणी आयकून तांच्या काळजाची आशा बगय आनी जेजूक दाखयल्ल्या वाटेन सोमकोंक कुमक कर म्हूण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. बरी भलायकी आशेवन हांगासर आयिल्ल्या सर पिडेस्तांक बऱ्या भलायकेचें देणें फावो कर. जिणेन सदां तुज्या कुशेक कल्तिमान घालूंक शिकय म्हूण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. हांगासर जावच्या वावराक आनी योजनाक आदार जावन आदार दिवच्या सर धनीक सेवा भेटोवच्या धार्मिकांक आनी स्वयंसेवकांक तुजे दराळ बेसांव दिवन तांची जिवीत सोबाय म्हूण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. बऱ्या आनी उदार मनान आयच्या दिसाच्या जेवणाचें प्रायोजन केल्ल्या जेवण तयार करूंक वावुरल्यांक सुजरतल्यांक आनी आमकां सर्वांक तुज्या बेसावान बर म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. तिगडी बोरदोळे दामपी आमचे आसका गरजां खातीर मागीर जे कोणा मागतान बसल्यान उडास काडया कामां कामां मेळच्या बसून भलायकी नातल्यान बरी भलायकी मेळोवंक भुरग्यांक आशिर्वाद आनी बरोवन नवें शिक्षणीक वरस सुरू करची कृपा फावो जावं. बरो पावस आमकां येवं दी. गडगडे जगलाणे वारें वादळ नासतना शबीत बरो पावस येवन प्रकृतीचेर आशिर्वाद पळोवंक आमी मागया. हांगासर येयल्ले सर भक्तिकांक सुमीची भरपूर आशिर्वादां फावो जायशें मागया. सर्गींचे भोवमोगाळ बाबा तुज्या पुता जेजू मारिफात सर्गींची वाट सताच्या आनी नितीच्या मार्गान तूं आमकां दाखोवन दिताय. अशी दरवटांतल्यान भितर सरन सताच्या वाटेन समकूंक आनी सर्गींचे जिवी जुळोवंक जायची कृपा फावो कर म्हूण आमी मागता. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. कोई बाबा भेटयता वास्तुका स्वीकार कर ये बाबा उड्या वयना संगी भेटयता विदेणी मानून तुगे ये बाबा स्वीकार स्वीकार कर बाबा ताणीक मोगान दिता तुका आशीर्वादी कर मोगान तुज्या देवा जीवन आमचें नंदन कर स्वीकार स्वीकार कर बाबा ताणीक मोगान दिता तुका आशीर्वादी कर मोगान तुज्या देवा जीवन आमचें नंदन कर. बापा संगी अर्पिता विजिनी पवित्र रे बापा सेवे तुझे सदा समर्पित सर्वदा आमा तू करे बापा स्वीकार स्वीकार कर बापा काणीक मोगान दिता तुका आशीर्वादी कर मोगान तुज्या देवा जीवन आमचें नंदन कर स्वीकार स्वीकार कर बाबा काणीक मोगान दिता तुका आशीर्वादी कर मोगान तुज्या देवा जीवन आमचें नंदन कर. हे बापा भेटयता वास्तुका स्वीकार कर रे बापा उड्या वयना संगी भेटयता विदेणी मानून तुगे बाबा स्वीकार स्वीकार कर बाबा काणीक मोगान दिता तुका आशीर्वादी कर मोगान तुज्या देवा जीवन आमचें नंदन कर स्वीकार स्वीकार कर बाबा काणीक आशीर्वादीत मोगान तुज्या दिलो जिवानाचें नंदन. म्हज्या भाव भयणींनो म्हजें तुमच्या हातांतलें पवित्र बलिदान सर्पद्वे दादे ओप्पा मानता तसलें जावं म्हण मागाती. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्या पयसभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घे. जेजूच्या आनी आमच्या भोवमोगाळ बापा तुज्या पुताच्या नांवान आमी मागता ते आमकां खरेपणी मेळटलें म्हूण ताणें सुदार मोगान आमकां बसयलां. तर बाळो जेजूच्या नांवान आमी भेटयता ती देणी दयाळपणी मानून घे म्हूण आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सुवेस्प तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व काळी आमी तुका वाकणू फावो हो कायदो नीती आनी आमच्या फायद्यासो. पूण ते करून ह्या उत्तम काळार तुज्या महिमेची किर्ती आनी वाकणी वर्त्या दबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो. पातकाचो लांब युग संपलो विबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत संपूर्णायेक पावलो. देखून पास्काच्या संतोसाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचें सर्व दळबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. पवी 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंचगी तुका जय उंचगी तुका जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताकाचे. उंचगी तुका जय उंचगी तुका जय. आमी दिमी गली भोव पवित्र घडी आमी संभ्रमता भाव भयणीनो उंडो आनी वायन आसलें जेजूचें मास रगत जावन बदलचें. पवित्र आत्म्याची भोव पवित्र घडी कितेंय मागता खंडीत आमी घेता सगळें आमचें धन आनी मन ह्या घडये समर्पण देवया. सगळें आमची जिवीत जेजूची कुडी रक्त समर्पण सुम्याची कृपा बेसांव भलायकी जोडून घेवया. बापा क्रूस तूं पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सुमयेन जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगते. आपले सुकुशेन कस्टमरान सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्याचे सांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी घेयात ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पणची. तेचपरी जेवण दसस आनी काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याचे सांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी सासणीक कराराचें रगत पदकाचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समेस्त मनशां बसोत तें वरवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबर्ता गुट परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समारंभता तुझे पुनर्जीवन आमी परगटता तुझ्या येण्याक सोम्या जेजू बाबा जेजूच्या मरणासून पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता. आनी जिवीत सवंडो आनी सोडून कालस तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोवो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडरग सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेस उडास कर. लियो सौदव आमच्या बगेन बापा, पेटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या ह्या वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनः जिवनपणाचो भरवसो दवरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्ता तुजे परजळीत मुखामळ फळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अवकार मरये देवाचे माय संगाती तिचो पती भगेवन सुजे भगेवन दमदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवंदराची अजिना मतीन दवरून तांणी शिकलेले मागणे भोवभक्ती कुडी मागता आसतना सताच्या वाटेन चलोवंक सर्गीचें जिवीत जोडोवंक देवाचो आदार आमी मागया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेले आमचे दाव तशें आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले पिडेशेंतले आमकां निवार. देखून जिवितां समाधान संतोष आमकां दी. सर्गेचे भाग आनी आमचे सोडून जेजू क्रिस्ताचें येणें बुरवशान रेखतल्या आमकां तुजें उदार काकुळतीने सर्व पातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतले वाठाय. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दवरता म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबताचें दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिने एकवटान सांबाळ. तूं जियेत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. समयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. माया मग सुगूर तूं जावन एकामेकाक आमी शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. आमी दिंबी घालया. पळया ही जावन आसा जिवंत देवाची शिडी. आमकां समेस्त तांच्या मोगान बरोवन मनीस जावन ह्या संवसार आयली. इस वाट सत आनी जिवीत. सताच्या वाटेन जी समकता तो जिवी जोडता म्हणलो भरवसो जेजू आमकां दिता. ह्या वाटेन चलोवंक आमकां आपोवणेन दिल्लो ह्या सुमेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें भाग म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका बरी भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडान रगत म्हाका ससनाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. मगळ भाव भयणीनो पवित्र कुमगार ह्या पुणतळार फकत जिबेर मात्र आमी सेवसो. जेजू तुझ्या जेवणा संतोषान स्वागत करून तुका राखून रावल्या. ये बेगी ये आमच्या बिळारा राव सदांच आमच्या काळजांत. ये बेगी ये आमच्या बिळारा राव सदांच आमच्या काळजांत. कान सदां दी आमकां दैवी जीवन भर आमकां तुजें कान सदां दी आमकां दैवी जीवन भर आमकां जेजू तुज्या जीवनात संतोषान जमल्या स्वागत करूं तुका राखून रावल्या ये बेगी ये आमच्या बिळारा राव सदांच आमच्या काळजांत ये बेगी ये आमच्या बिळारा राव सदांच आमच्या काळजांत. प्रार्थुया. प्रितीवंत बापा आमच्या भोवमोगाळ देवा, तुज्या पुताच्या नांवा मान दिवन सगळ्यांनी देवे मोडचे म्हण तुवें येवजिलें. हे तुज्या मोगाचे येवजण्या पासून हो दिन वासनाचो यत्न संभ्रमून बाळू जेजूच्या नांवांत आटपलेले तुजी सोडवण सगळ्या मनशां पावय म्हूण आमी वागता. बाळू जेजूचें नांव घेवन ह्या संवसारांत जिवंक आमकां फावो कर आनी मरतना तेंचो नांव विस्वासान उसारून सरकार तुका सासना वाकडूंक आमकां पावय म्हूण आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचें नांव ही. मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या भक्तीन ह्या मिसांत वांटली सावन समयेची भरपूर बसांव जोडलेल्या तुमकां समेस्तांक मोगाचो स्वागत मागता. व्हड संख्यान बाळू जेजूच्या मोगान भरून ह्या नव्यानाच्या मिसाक तुमी आयल्यात, तुमकां समेस्तां मोगाचो स्वागत मागता. तुमी घेवन आयलेलीं ते सावां बाळू जेजूक तुमी समर्पिल्यांत आनी खंडीत बाळू जेजू तुमकां बेसांवांनी भरून दी म्हूण आमचें मागणें तुमचे खातीर जावन आसा. ह्या संदर्भार हांव तुमकां काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा, देवाचे भरपूर आशिर्वादां तुमचेर मागता. तशेंच हांव काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा बाप मविन लोबो हांगासर आसा. आतां 30 तारखेर ह्या जागी दिक्षा घेवन आमच्या पवित्र सभेक एक उत्तम देणें जावन फोव जाल्ल्या देवा अर्गां दिता आसतना बाप मेलवीन लोबो मरवीन लोबो येवच्या मंगळारा दिसा पुत्तूर बिरगेचे सहायक विगार जावन ते थंयसर वयतले. ह्या संदर्भार तांकां आमी बरें मागता. ह्या मिसांत वांटेली जावन आमच्या खातीर तांणी मागलां. फादर तुमकां काळजांत हांव देव बरें करूं, तुमच्या मुखल्या मिसांवाक सर बरें मागता. बाबा रोबर्ट आमच्या सांगाता आसात, निरंतर आमच्या खातीर मागतात. तांचोय काळजांत उपकार बवरता. भाव पुब्याचें संगीत दिल्ल्या भाव मॅक्सी तुजोय काळजांत उपकार बवरता. भलायकी बरी ना जाल्यार येवन सोम्याची स्तुती करून सोम्याक सोम्या लागीं मागूंक आमकां कुमा केल्ली आसा. तुका देव बरें करूं. गायन मंडळीच्या ससन्यांक देव बरें करूं. तशेंच भाव पुरब्याचें चित्रीकरण करून हें मीस संजेर दिव्यवाणी लायव्ह यूट्यूब चॅनलार प्रसार करच्या दिव्यवाणी लायव्ह यूट्यूब चॅनलाचो प्रबंधक भाऊ अनुपम गांगोळी तसोय मनपूर्वक उपकार बवरता. देवाचे भरपूर आशिर्वादां मागता. तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. तशेंच एका शुक्रारा सकाळीं 6:30 वरार मीस नोवेन तशेंच पिडेस्तां खातीर विशेश मागणें पवित्र तेलाची मागणी आसा. 10:15 वरां देवी काकुळचो तेर्स, 10:30 वरां सक्रामेंताचें आराधन, तशेंच भलायके खातीर सुटके खातीर मागणें, 11:30 मिसाचें बलिदान, देवाच्या उतराची परगटणी, उपरांत नोवेन पवित्र तेलाची मागणी, उपरांत भक्तिकांक जेवण. ह्या शुक्राराच्या भोवपवित्र दिसा जावच्या हांगासर जावच्या मागण्या रेतिरेक तुमकां मोगाचो स्वागत मागता. व्हड संख्यान तुमी येया, ह्या पुनतळार येया, जिविताच्या जरी सरशी येया, जरींतलें पियेया आनी जरींतलें तुमी सेवा आनी तुमी संतुश्ट जावंक शकतल्यात. बाळू जेजू आमचो आशिर्वाद आमकां बेसांवांनी भरून दी म्हूण आमचें मागणें तुमचे खातीर जावन आसा. स्टॉला भेट दिया, बेंजर केल्लें मीठ, तेल, कोंता बेंजिन्यो, कुरीस, रेलिको, इमाज तशेंच इतर भक्तीक वस्तू थंयसर आसात. ह्यो वस्तू घेवन तशेंच पाद्रेपान बरयल्लो आल्या पाल्याचो बुकी आसा हो घेवन असो फायदो जोडूंक तुमकां हांव उलो दितां. दैवी वखदां आसात, गांठी दुखी, गॅस्ट्री पेटे, भुरग्या पेटे संबंदी वखदां तेलां थंयसर मेळटात. तीं घेवन तसो फायदो तुमी जोडचो, भलायकी तुमी जोडची. मिसां तुमी ऑफिसांत येत ना तर तुमी स्टॉलांत दिवं येत, थंयसर घेतात. आमी तुमच्या खातीर निरंतर मागता. तुमचे तेसांव आसात तर थंय पुणतळार तुमी घाला वा स्टॉलांत तुमी दिया, थंयसर ती घेतात. पुणतळार तुमी घाला. निरंतर आमी तुमच्या खातीर तुमच्या तेसांवा खातीर मागता. हांगासर दनपारांच्या जेवणाक कुमो करून तुमकां आमी आपोवणें दिता. सगळे स्पॉन्सर जायना तर तुमचे खुशयेचें दान कितलें तें जावं दी, संतोशान आमी स्विकार करता. तुमी दिल्ल्या दाना वरवीं दनपारांच्या जेवणाची मांडावळ करूंक आमकां साध्य जाता. तुमच्या घरांनी जल्मा दीस, जुबल्यो, काजाराचें कार्य, कुमगार तशेंच जल्मादीस वा मिसां इत्यादी आसतना आपूण थोडो उगडास करा, जेवणाक कुमक करा आनी आमी सर भक्तिकान तुमचे खातीर मागता. पुंतळेच्या अभिवृद्धी खातीर तुमच्या मोगाचें दान आमी स्विकार करता. तुमी दिल्या दाना वरवीं पुंतळेची कांय प्रगती करूंक आमकां साध्य जाता. उदार मनान कुमक करूंक की आमकां तुमकां आपोवणें दिता. कावन्सिलिंगाची मांडावळ हांगासर आसा. तुमच्या समाजांक सुक्त मार्गदर्शन सगळें विशेष मागणें आमी करता. आपल्या मदें केदाडे येत आसतना फोन करून आयल्या बरें तुमकां राखूंक पडचें ना. फोन नंबर ऑफिसांत गुगलांत वा स्टॉलांत मेळटा, तें तुमी घेवन फोन करून येवचें आनी हाचो फायदो तुमी जोडचो. हर एका शुक्रारा सकाळीं 9:30 तावन 11 वरां पर्यंत कुमसारां आसात. आराधनाच्या चापलांत कुमसारां आसात. सकाळीं 9:30 तावन 11 पर्यंत तुमी तुमच्या प्रसुती प्रमाणे येवचें. सुठायें कुमसार तुमी जावचें. आयची आमकां देवस्तुती बरी रितीन चलून वेल्या, तशेंच जेवणाक वत्या मापान कुमो केल्ली आसा नित्या दरवाड्या घरांक. तसो काळजांत उपकार बावडता गुरकाराचो, प्रतिनिधीचो आनी आयलेल्या सर वाड्याकारांचो मनपूर्वक उपकार बावडता. सुमेची भरपूर बेसांवां तांचे खातीर मागता. आयच्या दिसा आमकां जेवणाक कुमो केल्लीं आसात तांची नांवां आपयतना मुखार येवचें आनी मानाची वात स्विकार करची. रोनाल्ड ग्रेट्टा मस्करेनास मतीमाय वाडो, फ्लोरीन सालिस पंपय मायवाडो, जीशन सल्डाना जल्मदी संदर्भी बेळ्ळारी होसपेटी, ग्रेट्टा सिक्वेरा लोरेटो. तशेंच आयच्या दिसा लोणचें आमकां जावन दिलां बेनेडिक्टा सिक्वेरा. तशेंच आमकां आज घरे धाडून दिल्यात वलेरियन सिक्वेरा न्ही कुटम न्ही, तांचोय मनपूर्वक उपकार बावडता. देवाची भरपूर आशिर्वादां मागता. परत तुमकां समेस्तां देव बरें करूं. नव्यान गायती जावया, नव्यानाचें गीत आमी गावया. वंदन तुका आता आनी सदा सर्वदा. ल्हान भुरग्या सांगात हांव समजो संतोष म्हणटा स्वामी, तो मनशाचो इश्ट जावन जियेलो, सर्व तरांच्या गरजांनी मनशां पावलो. पिडा गुण करून दैवी वैज म्हणलें नांव ताका फोवलें फोव जालें. नेड्यान शिकयलेलो जेजू मेस्त्री म्हूण नांव वाडलो. आतां ताच्या पवित्र बाळपणांतून तांच्या सहगरजांनी मनशांक तो पावता. प्रागसो जेजू बाळूक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. देखून आमी बसया. जायतीं ते सवां आसात म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, जायतीं ते सवां इरादे आसात. हांगासर वाचूंक सांगतना जर तर तुमचें तें सवां इरादा आसा जाल्यार सोम्याक तुमी उबारा आनी खंडीत सगळें बेसांव तुमी जोडूंक शकतल्यात. 21 जाणांक भुरग्यांक मोबायल एडिक्शनांतून सुटोवंक, 16 जाणांक बरीं कामां मेळोवंक, 30 आनी 4 जाणांक बरी भलायकी मेळोवंक, 12 जाणां परगांवांत कामाची विजा मेळोवंक, 5 जाणांक धरिल्लीं घराचीं कामां पंता पावोवंक, 13 जाणांचो घर जागो बऱ्या मोला विकून वचोंक, 4 जाणां बरें घर फ्लॅट फावो जावंक, एकल्याक रावलेलें बिल्डिंगाचें वा फ्लॅटाचें काम तें संपूर्ण करूंक मुंदरसून वचूंक, एकल्याची गोमटेची शिरीची तकलेची दुगूण जावं, एकल्याच्या पाटीचे कण्याची कुशीच्या बरीची दुगूण जावं, एका उतरप्रायाच्या आवयक बरी भलायकी फावो जावं, एका स्त्रियेच्या पांयाचे बंद पडचे किडे गूण जावं, एका कुटुंबाच्या समृद्धी रास जावं, एक परगांवांत आसलेल्या कुटुंबाच्या कामान भद्रती फावो जावंक, टेंशन उणें जावं आनी तशेंच रीण फारीक करूंक फारीक करूंक कृपा फावो जावंक, एकल्याच्या क्रिस्तीचेर बेळ्याचेर भरपूर आशिर्वाद लाबोवंक, एकल्या बोरवेलाचेर बरें उदक फावो जावं, एकल्याच्या क्रिस्तीचेर लागलेली कीड सगळी पयस सरोवंक, एकल्या चलयेचे स्ट्रेस उणें जावंक, नेगेटिविटी पयस सरोवंक, पॉझिटिविटी रुता करूंक, एकल्या MBBS शिकच्या तरणाट्या शिकून जाणवाय गिन्यान फावो जावं, 6 जाणां खाजरी जोड्यांक भुरग्याचे देणें फावो जावं, 13 जाणां बरी सैरीक फावो जावं, 13 जाणां किडनीची पिडा गूण जावं, 6 जाणांची कॅन्सर पिडा गूण जावं, 2 जाणांची काळजाची पिडा गूण जावं, 6 जाणांची एलर्जी पिडा गूण जावं, 5 जाणांची मायग्रेन तकली पडापड ती गूण जावं, एकल्याचे सायनस प्रॉब्लेम ते गूण जावं, तकली पडापड सिवियर रितीन आसा ती गूण जावच्या, 10 जाणांचे गर्भकोशाची समस्या गूण जावं, एकल्याच्या स्तनाची बायोप्सी ती रिपोर्ट नॉर्मल येवंक, तशेंच ग्रेट्टा सिक्वेराच्या बऱ्या भलायके पासून तिच्या भुरग्यांक आनी कुटुंबांनी मागोवंक विनंती केल्ली आसा. रवी डिक्रूज बेल्मन तो कठीण पिडेन वळवळटा, ताचें पोट व्हड जालां, तशेंच मस्त गाय आंगाक गाय जाल्यात आनी ताका संपूर्ण रितीन बरी भलायकी फावो जावचे खातीर जेनेट मुल्की तिका बरी भलायकी फावो जावंक आनी तिचें पयण बऱ्यान जावच्याक मागोवंक विनंती केल्ली आसा. आनी म्हणल्यार भुरग्याक बरी भलायकी आनी बरें काम फोवू जावं. तशेंच 40 आनी 1 सणांनी विविध एसांवां खातीर मागो विनंती केल्ली आसा. तांचे खातीर आमचे खातीर जे कोणा मागतान बसयला तांचो खातीर आमी मागया दिमी घालया हातू बारया निरंतर आमची मागणी सोमयाक आमी समर्पण दिवया. हातू बारया अर्गान तुका सोमया जेजू, अगळाप तुका सोमया जेजू, आराधन तुका सोमया जेजू, वंदन तुका सोमया जेजू. Hallelujah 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 hallelujah. अर्गान जेजू, अगळाप जेजू, आराधन जेजू, सगळ्या काळजावन दिता सोमया मगळ सोमया भक्ती करी तुजे मुखार उबारलेली मागणी तुका भेटोवन दिता. आमच्या मागण्या कान दी, आमच्या बोबेचो आवाज तुका पावोवन दी. सर्वेस्परा कनवळाच्या देवा आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ता आमची मागणी ऐकून घे. मागलेले सगळे फोव कर, पिडेस्तां बरी भलायकी दी, कश्टां नासता वळख जाल्यार सुटका फोव कर, मागलेले सगळे फोव जायशे तुजे कृपेच्या बेसावांनी बरो आमकां आदी दी सोमया. Hallelujah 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 hallelujah. सगळी नव्याण्याच्या मागणी म्हणया ही बगेवोन जेजू बाळका तुजी सर पदवी हाज्या भितर उगडापी गेल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दी उखललो आसता. तुका पत्नीन उलो मारतिल्या सकडां दी नायक तुज्या बेसांवांनी बर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सगळ्यांक बक्षिता तशें आमचें पथकां मुगोस आनी आमकां दाळ्ळें पडोवन दिनाका पूण वायटांतलें आमकां. आनी देवा सुपूत मनीस जालो, आनी देवा सुपूत मनीस जालो, आनी देवा सुपूत मनीस जालो. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. आनी देवा सुपूत मनीस जालो, आनी देवा सुपूत मनीस जालो, आनी देवा सुपूत मनीस जालो. महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या, महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या, महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या. जेजू बळका आमचेर बेसावंक गेले, जेजू बळका आमचेर बेसावंक गेले, जेजू बळका आमचेर बेसावंक गेले. संगता मागया ए जेजू तुवें सांगलाय मागांनी तुमी घेतल्यात सुदांनी तुमकां मेळटलें आनी बड्यांनी तुमकां उक्तें जातलें. तुजे भोव भगवंती माई मुरयेचे मजतीचेर पातयेन हांव बडयता सोदता आनी मागता आनी तें म्हाका मेळाशें कर. एक घडी बरोडे दामपी आमी आमच्याच कुडी खातीर, आमच्याच बरे भलायके खातीर, आमच्याच खासगी गरजां खातीर, आमच्याच कुटुंबा खातीर, घर आनी घराण्या खातीर मौनपणी आमी मागया. संगता मागया ए जेजू तुवें सांगलाय म्हज्या नांवान कितेंय तुमी मागल्यार म्हजो सर्गीचो बाप तुमकां दितलो. तुज्या भोव भगवंती माया मरियेचे मजतीन हांव गलतेपणी आनी अती गरजेन तुज्या बापा कडेन तुजें नांव मागता आनी ती म्हाका फावो कर. एक घडी दोळे दामपया. आज आमी विशेष करून कामांतलेल्या सर्व आज विशेष करून भलायकींतल्या सर्व पिडेस्तां खातीर मागता. सर्व पिडेस्तां बरी भलायकी फावो जावं दीत, तांकां कुडयेतमेची बरी भलायकी फावो जावं दी, मतीचे समाधानाची भलायकी फावो जावं दी. सगळे पिडेस्तां खातीर मौनपणी आमी मागे. सगळी संगता मागे ए जेजू तुवें सांगलाय सर्गांनी संवसार पूण म्हजी उतरां सरशिनान तुजे भोव भगवंती माये मरियेचे मजतीन हांवें मागचें तें म्हाका लभतलें म्हूण खंडीत भरवसो आसा. एक घडीभर मागया आमी ह्या पुंतळाक येवच्या हर एका भक्तिकांक सुमेची बेसांवां फावो जायचें मागया. बळो जेजू आमचो भरवसो, ह्या भरवश्या आमच्या जेजूची बेसांवां, भलायकेची बेसांवां, सुटकेची बेसांवां, संतोषाची बेसांवां, आनंदाची बेसांवां, जैताची बेसांवां, समाधानाची बेसांवां निरंतर फावो जावची जावं दीत म्हूण मागया. माध्यम मुखांतर हांगासर नव्यान करतात त्या सर भक्तिकांकी बळो जेजूची भरपूर आशिर्वाद आनी बेसांवां निरंतर फावो जायशी आमी मागया. सगळी मागणी संगता गोंतून बळका जेजूक समर्पण दिवया. ए अजपंचा जेजू बळका कतीने बेसरायन बरवले आमच्या काळजांचेर एका तुजी दिस्त घाल म्हूण तुजे मुखार शिर पडोवन आमी मागता. तुजे इतलें बिरमोत बरयलें मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकार सोंदी नेत्रे अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवंदी काड आमचे वयले निरासपण तुजी गमक आनी बसवण आमकां धाड बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगता आमी तुका वर्णोवच्याक सदां सर्वता आमेन. मगळ भाव भयणीनो एकडे बरदोड्यात आमच्या आमच्या तुमच्या अर्द्याचे दवरया बळकाचे जावन आमच्या जिवितांत जायते बरेपण केलां फाटल्या म्हयन्यान ह्या म्हयन्यान निरंतर तो करून आसा हे सर बरेपणाचो उपकार बावडयान दोळे दापोवन ताणें केल्या बरेपणाचो उपकार आमी नियाळया. 16 जाणां बरी भलायकी मतीचें समाधान फावो जालां 2 जाणां धरिल्लें घराचें काम पोता पावलां 3 जाणां परगांवांत विजा लाबल्या 6 जाणां बरी कामां मेळ्ळ्यान एका काजरी जोड्या बरी भलायकी एकल्या काजरी जोड्या भुरग्याचें देणें फावो जालां 2 जाणांक सैरीक फावो जाल्या एकल्याचो जागो बरें मला विकून गेला एकल्याच्या कुडीची गॅस्ट्रिकाची पिडा उणी जाल्या एकल्याची गोमटेची शिरेची दूख उणी जाल्या एकल्याच्या कुडी पाटीच्या कुण्याची दूख तशेंच कुशीच्या बरींची दूख उणी जाल्या एक उदरप्रायाच्या वय बरी भलायकी फावो जाल्या एका कुटुंबान शांती समृद्धी राज जाल्या एका स्रेलीचे स्ट्रेस उणें जाल्यात एकल्याक शिकोवंक आनी पास जावंक कृपा मेळ्ळ्या एकल्याच्या बरवेलाचेर तशेंच क्रिस्तीचेर आशिर्वाद लाबल्या दोगांचे बड्याचीं घरां बड्या गेल्यान तशेंच 30 जाणां लाबलेल्या विविध बरेपणा खातीर अर्गां दितात तांच्या अर्गां तशेंच आमकां लाबलेलीं सर्व बरेपणाची अर्गां सांगाता घालून सोमया जेजू हें अर्गां मागणें आमी म्हणया. ए भोव उदार बाळक जेजू तुजे मुखार आमी सर पडता तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हड उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्या तुज्या काकुळती आमी वर्णेत येयल्या तूं जावन आसा आमचो देव रचणार आनी सांबाळणार आमची सगळी पातयेनी आमी तुजेर दवरता तुज्या अजापाची माझी मारिफात तुजी भक्त सगळ्यान विस्तारून दी सर क्रिस्तांव तुज्या बाळपणा मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातिल्ली दैवी मजा जोडून दीत सर स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळका जेजू आमेन. सोम्याचें नांव आमचो आदार सोम्या दयेन आयक म्हजें मागणें आनी म्हजे बाप तुजे सीन पावोवंक सर्वेस्पोत तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं. सर्व दयाळ्याने मोगान भरलेल्या देवा आमच्या भोव मोगाळ बापा तुजी गुण करची सकत पिडेस कुडी लाबोंक कश्ट भोगतल्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय ह्या तुज्या सर्व भुरग्यांचेर प्रत्येक जावन तरातराच्या पिडेनी कश्ट जातल्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल तांचे मोतीची आनी कुडीची सर दूख तांचे तावन पयस कर तुज्या पुता बाळू जेजूचे कृपेन तांकां कुडी आत्म्याची पुर्ती भलायकी लाभय अशें हांगा तांणी तुज्या सांगतपणान जोडलो दैवीक अनभोग आनी सास्ताचे जिवी जोडून तांकां आदार साव हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजूचें नांव ही. ಪ್ರೀತಿಮಯ ತಂದೆ, ನಿಮ್ಮ ದಿವ್ಯ ಕುಮಾರರು ಘೋರ ಯಾತನೆಯನ್ನು ಅನುಭವಿಸಿ ರೋಗ ರುಜಿನಗಳಿಂದ ನರಳುತ್ತಿವರಿಗೆ ಸಹನೆಯನ್ನು ಕಲಿಸಿದರು. ಅಸ್ವಸ್ಥೆಯಿಂದ ನೋವಿನಿಂದ ಕುಗ್ಗಿ ಹೋಗಿರುವ ನಮ್ಮ ಸಹೋದರ ಸಹೋದರಿಯರು ಬಾಲಯೇಸುವಿನ ಆದರ್ಶವನ್ನು ಅನುಸರಿಸುತ್ತಾ ಕ್ರಿಸ್ತ ಯೇಸುವಿನ ಯಾತನೆಯಲ್ಲಿ ಪಾಲ್ಗೊಂಡು ಲೋಕೋದ್ಧಾರಕ್ಕಾಗಿ ತಮ್ಮ ಯಾತನೆಯನ್ನು ಸಮರ್ಪಿಸುವಂತಾಗಲಿ. ನಮ್ಮ ಪ್ರಭು ಕ್ರಿಸ್ತನ ಮುಖಾಂತರ ನಿಮ್ಮನ್ನು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತೇವೆ. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमच्या सवयनो तुमचें संरक्षण करूं, तुमच्या भितर तोरोन तुमकां सांबाळूं, तुमच्या मुखल्यान तर रावोन तुमकां वाट व्हरूं, तुमच्या फाटल्यान तोरोन तुमकां राखूं, तुमच्या वयर तोरोन तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सवयची येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून ह्या जिवन क्रिस्ताच्या शांतीन मोगान तुमकां धाडटा. हालेलुया, हालेलुया. देवाचे व्हड उपकार, हालेलुया, हालेलुया. उबी रावया. मोगल भाव भयणीनो, ह्या आराधनांत मिसांत नवेनांत भक्तीन वांटिल्ली जावन समेची भरपूर बेसांवां जोडलेल्या तुमकां समेस्तांक हांव अभिनंदन पडयतां. देवाची भरपूर बेसांवां आदार तुमचेर मागता. आमी निरंतर तुमच्या खातीर मागता, तुमी आमच्या खातीर मागा म्हूण विनंती करता. आमी तुमच्या खातीर मागता, तुमी आमच्या खातीर मागा म्हूण विनंती करता. तशेंच येवच्या शुक्रारा आमी भुरग्यां खातीर मागता, कित्याक म्हळ्यार ताजे उपरांत भुरग्यांक इस्कल सुरू जाता. देखून येवच्या शुक्रारा सर्व भुरग्यां खातीर मागता. भुरग्यांक जाणवाय, गिन्यान, चुरुकाय, भलायकी फावो जावन नवें शैक्षणीक वर्स बऱ्यान आरंभ करूंक जाय अशी कृपा निरंतर फावो जावं दी म्हूण ह्या भुरग्यां खातीर मागता. देखून जायते भुरग्यांक तुमी येवच्या शुक्रारा आपूण हाडा, सुमेच्या पांयान दळा दवरा आनी सुमेची बेसांव तांची करूंक तुमी प्रयत्न करा. जायत की आमी तुमच्या खातीर मागता, तुमी आमच्या खातीर मागा. तुमकां समेस्तां देव बरें करूं. तुजेर येताना रिश्ते समन तुका सांताना पिये नाका तूं म्हज्या भांगरा रड नाका तूं म्हज्या बाळा पिये नाका तूं म्हज्या भांगरा रड नाका तूं म्हज्या बाळा कश्टान वारा तुजेर येताना रिश्ते समन तुका सांताना पिये नाका तूं म्हज्या भांगरा रड नाका तूं म्हज्या बाळा पिये नाका तूं म्हज्या भांगरा रड नाका तूं म्हज्या बाळा. मोगाचें न्हू रोजार मायची फिरगस तशेंच बाळू जेजूचें पुनशेत अलंकार. फादर मेलविना तावन तुमकां प्रणाम. अलंकार फिरगस भोव पुरातन फिरगस तशेंच ह्या फिरगजेंत आसचें बाळू जेजूचें पुनशेत ह्या भोंवतणीच्या परिसरांत अती मोगाचें आनी अभिमानाचें. ह्या पुनशेतांत जायतीं असर्या विस्मितां घडटात. जायतो भक्तीक ह्या पुनतळाक हांगासर येता, बाळू जेजूच्या पांयान तळा आपली मागणी उबारता आनी जायतें बरेंपण आपणायता. ह्या संदर्भार हांगासर हर एका शुक्रारा दिसा सकाळीं 6:30 वरांक मीस, उपरांत नव्यान 10:30 वरांक सक्रामेंताचें आराधन, 11:30 वरांक मिसाचें बलिदान, उपरांत नव्यान भक्तिकांक जेवण, पिडेस्तां खातीर विशेश मागणें, भलायकेचें सुटकेची मागणें आनी विशेश करून हांगासर आयिल्ले सर भक्तिकांक प्रतिरितीन कावन्सिलिंगाची मांडावळ इत्यादी सर्व हांगासर आसून हें पुणतळ सर्वांक एका भलायकेचें आनी एका सुटकेचें पुणतळ जावन हांगासर आपलो वावर दिवन आसा. हे संदर्भार तुमी वर्तमानान ह्या पुणतळाक या भेट दिया आनी बाळू जेजूची भरपूर आशिर्वादां जोडा. ह्या पुणतळाच्या अभिवृद्धी खातीर तुमच्या मोगाचें दान आमी संतोशान स्विकार करता. कंडे जावन उदार मनान कुमक करूंक की आमी तुमकां आपोवणें दिता. तुमच्या उदार मनाचें दान हांगासर काणशिल्ल्या ह्या नंबराक फोन करून तुमी आमकां धाडून दिवयेत. तुमकां सर्वांक स्वागत.